बजेटाचे एक्सपेक्टेशन किती आणि गेल्या वर्षाची कितले फुल आणि गोंयचे जनता जी आसा ती बजेट म्हणटा ते खूब इम्पॉर्टन्स दिता पण आमी पळयता की गेले ते असेंब्ली सेशन जावं तेजी पयलींची असेंब्ली सेशन आमी एवरी इयर तसलेच डिमांड घालता आनी ते डिमांड आमचे फुलफील जायना थोडे डिमांड जाले नाल्यार आमी एप्रिशिएट करता पण खुबशे डिमांड्स जे सामान्य गोंयकारांक लागता ते डिमांड जायना आनी एक मोठ्या लोकांचो असो हो बजेट तरी दिसता आयज आमी पळोवया की कितें बजेट हाडटा तो पण सामान म्हणल्यार शेतकारांचो विशय जेन्ना आमी खाजन शेतीचो आमी विशय म्हणटाले तो खाजन शेतीचो विशय अजून पर्यंत सुटावो जाल्लो ना तशेंच एग्रीकल्चर रिलेटेड कितलेच इश्यूज जे आसा ते जावना अनएम्प्लॉयमेंट रिलेटेड इश्यू आमी पळयता की अनएम्प्लॉयमेंट वाडत चल्लेले आसा आमी लँड रायट्साचो इश्यूज पळयता तो ते अजून पर्यंत सॉल्व जावंक ना उदकाचे इश्यू जो आसा उदक जें आसा सप्लाय आमकां अजून पर्यंत मेळोंक ना कितलेशे बंदारा बांदता म्हटल्यार अजून पर्यंत 4 वर्सां जालीं ती बंदाराय जाल्ले ना डॅमूय जाल्ले ना जावं उदकाचो सप्लाय सोर्स जो वाडोवपाचो हें आसा तें जाल्लें ना सो अशे खुबशे इश्यूज जे आसा हे इश्यूज आमी ह्या विधानसभा सेक्शनान हाडटले जे सरकारान आश्वासन दिल्ले एश्युरन्सीस दिल्ले आनी ते एश्युरन्सीस फुलफील करूंक ना सो हे कशें फुलफील करपाक जाय ताका लागून आमी परत प्रेशर हाडपाचो प्रयास आमच्या सायडीच्यान करतले कितले पर्सेंट फुलफील जावना तुमचे हितून पळय कशें आसा जे एश्युरन्स हांव एश्युरन्स कमिटीचो मेंबर आसा आमी एश्युरन्सीस मागता तेंचे डिपार्टमेंटा कडेन मागता बट डिपार्टमेंट सामकें लिनियंट रावता तांकां एक कितें एक फोर्स करचो पडटा की हें करूंक जाय तें करूंक जाय आनी ते एकदां रिप्लाय अशें दिता की हें आमचे कडेन जायना म्हणून सो हे जे आमी पळयता की एश्युरन्सीस 100% फुलफील जावपाक जाय कित्याक तो फ्लोर ऑफ द हावस जो मुखेलमंत्री आसूं जावं बाकीचे मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी जेन्ना एश्युरन्स दिला ही जबाबदारी जाता त्या मिनिस्टराची बट आयज अशें जाला की हो सरकाराक जें आसा सरकार हे एश्युरन्सीस पालन करपाक फाटीं उरलेलो आसा आनी तेच एक्सपोज आमी एफोर्ट करता अश्युरन्स कमिटीची मीटिंग प्रत्येक महिन्यात तुमची जाता पण एवरी टायम खुबशे टायम अशें आयकलां की जे इश्यूज रेज केल्ले परतेच फुडल्या म्हयन्याने सेम इश्यूज आसता हय डेफिनेटली हें सदांच जाता आमी तांकां समन करता जे डिपार्टमेंटल हें आसता तांकां आनी डिपार्टमेंट तांकां सांगता की बाबा हें करपाक जाय मात ते खुबशे एक्सक्युजीव दिता आमकां हांगा मिटिंगेक धाडले आमकां थंय मिटिंगेक धाडले बट एश्युरन्स जेन्ना दिता इट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी तेंच्यांनी ते प्रायोरिटीचेर करपाक जाय केन्नाच ते एक्सक्युजीस दिवपाक शकना सो एक्सक्युजीस दिता म्हटल्यार जो सरकार आसा तो फेलियर जाल्लो आसा आनी ही सरकाराची फेलियर आमी एक्सपोज करता थँक्यू नमस्कार सर सर एवरी टाइम ऑपोजिशन हे करता की टायम मेळना तर टायम दितले ह्या फावट म्हणजे पोषक एकंदर डेमोक्रेसी फावो तशें म्हणजे योग्य डिस्कशन जातलें ह्या दिसा भितर आनी बजेट आमकां फुडल्या वर्सभरा खातीर जो आमकां वापरपाक जाय आनी बाकी गोंयच्या विकासाक वापरपाक जाय ताजें योग्य डिस्कशन ह्या सुविधा दिसांनी जातलें सगळे डिस्कशन करपाक सारकें मेळटलें एकंदर कितें ऑपोजिशन म्हणटा की कितलो टायम आसा तांकां टायम उलोवपाक दिना काय तेंचे डिस्कशन आनी बजेट कसं असं नॉर्मली 21 फुडल्या वर्सभरा खातीर वापरपाक जाय आनी बाकी गोंयच्या टायम मेळपाक जाय ताजें योग्य डिस्कशन त्या तरेन सुविधा दिसांनी जातलें टायम दिलो तर पळोवया कशें ऑपोजिशनाचेर हांव कांय उलोवपाक शिगम्याचें उद्घाटनूच हांवें केलो योग्य डिस्कशन कालचें नाल्ल फोडपाक न्ही बजेट विशय हांवें केला नॉर्मली कशें आसा फुडल्या वर्सभरा आजचे खंय तरी एक स्पेस मेळो म्हणपाक खूब बोवाळ पूण तशें कांय ना शिगमो म्हज्या रक्तान नसन शिगम्या पासून आमी पयस वचपाक शकना काही कारणास्तव हांव थंय गेले ना म्हणजे पोषक जेन्युइन कारणां हांव सांगपाक सरकारी बचत कार्यक्रमाक योग्य डिस्कशन जातलें ते सुद्धा हेजे रिलेटेड आहा कितें फुडल्या वर्सभरा खातीर तें कांय खबर ना हांवें मोठो पार्टी जस्ट पण तुम्ही आसपास फाटल्या फावटी शिरोडे इलेक्शनाक तुमी फुडें योग्य डिस्कशन सगळे कडेन आशिल्लो कमी केला फाटी दवरला तुमकां अशें फील जालां फुडल्या वर्सभरा खातीर तुमी ना म्हणटा आमकां सी आय एम ऑलवेज वापरपाक जाय आनी बाकी गोंयच्या फिल्डार सुविधा नोबडी कॅन डिनाय म्हाका दिसता म्हजी जी प्रेजन्स आहा इज नॉट ओन्ली इन माय प्रियो बाकीचे सगळे कडेन हांव सगळ्या कडेन कार्यक्रम वता हांव खूब लोक जे आसात म्हणजे गोंयकार जे आसात हांव खूब तांकां आभार व्यक्त करतलो आज हांव मंत्री ना
तरी असताना ग्रामीण भागातलो प्रत्येक कार्यक्रमाक म्हाका इन्विटेशन येता ती खरी जमेची बाजू आसा आणि ही आमची आज एसेट जाता. पूण पार्टीचे चडशे प्रोग्रामाक बी तुमी दिसान म्हणून म्हाका अशें दिसता की तुमी पार्टी कडसून हट बी जाला पळय म्हजे कार्यक्रम खूब आसता. सी जरी आमदार जाल्लो जाल्यार लोकांक म्हजे विशीं मोग आसा कळ्ळी. आज हांव पेडण्या हळण किल्ल्याचेर आहा, थंय मंत्री आसा, आमदार खूब आहा, पूण तरी आसतना दे आर इन्वायटेड मी. त्या कित्या खातीर तें कारण आसा. लोकांचो मोग आसा म्हणटा पूण पार्टीचो मोग आसा तें काय म्हाका खबर. आनी एक आसा ते पण इलेक्शन टायमार तुम्ही वतले. डेफिनेटली आनी एक आसा केतन बाबा पार्टी आमची पार्टी मोग आहा काय म्हणटा तुजेर कितें तें म्हाका खबर ना. डावट आनी एक आसा की एमजीपीतलो केतनाक एमजीपीतलो केतनाक परत तेका टॅग करचो पडलो कारण पार्टी तेका आपलो टॅग दिवन तेका भायर सरचो पडलो अशें कित्याक एमजीपी सोरचें अशें दिसना ताजेर हांव उलोवपाक शकना. लोकांचेर काय उलोवपा तुमी म्हजें विचारा. आय विल गिव द क्लियर सो आन्सर. एवरीथींग इज गुड नो एवरीथिंग इज फायन, ऑल इज वेल. एक्सपेक्टेशन कितें आहा बजेटाक सगळ्याचे मनपूर्वक तुमच्या पयलीं अभिनंदन. हे बजेट हे गोंयचे लोकां खातीर बजेट आसतलें. फुडलें इलेक्शन इयर आसल्यार सुद्दां मेजर कमिटमेंट जो ह्या गव्हर्मेंटान टुवर्ड्स लोकां दिवपाचो थारायला तो कमिटमेंट ह्या बजेटान आसपाक जाय आनी आसतलो. हांव ताजेर कांय उलयना. तिना आज कॅबिनेट मिटींग आसा आनी त्या नंतर सगळें डिसिजन एक तुमकां कळटलें. म्हजे पेक्षा चड तुमकां कळटलें. तुमकांय शुभेच्छा दिना की सगळ्यांक ह्या बजेटांत सगळ्यो गोश्टी आसच्यो. त्या खातीर पुणे इलेक्शन एज पर रुल्स जातलें. तुमकां केतन भाटीकर सोडून गेलो तुमकां सोडून गेलो आसा कोणीच तातूंत कितेंच विचारचें न्हय. सगळीं इलेक्शनां आतां हाजे फुडें जी कितें आसा तें आमच्या युतीन हो प्रश्न हांगा ना. हो प्रश्न एकूच आसा, भारतीय जनता पक्ष आनी मगोची युती. तुमच्या पार्टी डॅमेज जावचो ना. बजेट सेशन पण तुमच्या फुडाराक टीसीपीचेर प्रश्न येवपाचो आसा. सो टीसीपी पेडण्याचें कशें सांगता तुमी. म्हाजो जो स्टँड आहा आनी हांवें जे फाटल्याच्या स्टँडान तेचेर फॉर्म आसा. हांवें बिलूय इंट्रोड्यूस केला, 2 बिलां आहा. सो 6 नंबर येयलेलो आहा. म्हाका ह्या फावटी मेळटले उलोवपाक तुमकां. ट्राय करता मरे, डेली ट्राय करता न्हू उलोवपाक दिवपाक जाय. तुमकांच उलोवपाक मेळना. आतां थंय कशें हावस चलता आनी कशें मॅनेज करपाचें तें सिनियरांक खबर आहा. आमी आतां ह्या वर्सा नवीन आहात न्हू, पूण तरी पूण आसून म्हाका दिसता ह्या फावट उलोवपाक. टीसीपी कन्वर्जन अजून चालू आहा. टीसीपी कन्वर्जन अजून चालू आहा पेडणे तुमच्या. पळय जेन्ना हे सांगलें पळय प्रोविजनल म्हणून सांगलें तो ऑन होल्ड दवरला तेणी. सो प्रोविजनल आहा ते ऑन होल्ड दवरला. आतां परत जे म्हाजे प्रश्न आसतले ते हांव मांडटलो आनी बील आसतलें तें बील इंट्रोड्यूस केल्या उपरांत तेचेरूय उलयतलो. कितलो जागो टोटल कन्वर्ट जाल्लो थंय तुमच्या पळय पयलीं जो जागो तेणी सांगलेलो म्हणजे आमच्या ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टरान ते प्रोविजनल आहा तो ऑन होल्ड दवरला तेणी. सो तेणी सांगला त्या प्रमाणे केला तेणी. जीत यू फील द 39 should be scrapped. अरे डे वनाच्या हांव म्हाका दिसता हांव पयलो मनीस उलोवपी. आतां क्वेश्चन कितें जाता डे वनाच्यान हांव तेंच करता जावपा जाय हांव तेंच म्हणटालो पयलीं डे वनाच्यान हांव कितें म्हणटा हे गोंयाक मातसो प्रॉब्लम आहा हेचेर. सो हांव तेका लागून बील इंट्रोड्यूस केला. सो बिलाचेर उलोवपाक मेळटलें तेन्ना तुमकां सगळे पॉयंट्स कळटा. विरेश जेन्ना हांगा स्ट्रायकर बोला तेन्ना तुमी दिश्टी पडोंक ना. समज तुमी अपोज हांव ऑपोजिशन न्हू. तरी पूण सपोर्ट एज अ सपोर्ट म्हणून तुमकां राव तेका प्रॉपर वे आहा, प्रॉपर चॅनल आहा, ते हांवें प्रोसिजर केला म्हणून ऑन होल्ड उरला म्हाजें पेडण्याचें. कळ्ळें. सो हांव कितें करूं शकना. ऑपोजिशन करूं शकता. रुलिंगेन हांव कितें करूं शकना. तितलेंच खंयचे बाय म्हणजे सेक्शन जावं कन्वर्जन जावं कितें जालां जाल्यार थ्रू प्रॉपर चॅनल वचोन मिनिस्टराक कन्विन्स करप तुजें कर्तव्य तें हांवें केल्लें आहा. म्हाका तुमकां पर्सनल टार्गेट बी केलो जाल्यार लास्ट टायम एकदां केल्लें न्हू टीसीपी म्हणून तसो केलो जाल्यार पर्सनल टार्गेट म्हणजे काय असणार आहे. सगळे जाण एकी कडेन आहात. 40 आमदार आतां एकीच कडेन आहा. ऑपोजिशन कोण ना. बट वील ऑल सातूय आमी ते ऑपोजिशन आहाय वी वील ट्राय आवर बेस्ट. गोंयकारांक कितें बरें तें दिवपाक. ची एंड ऑफ द डे म्हाका दिसता पीपल हॅव इलेक्टेड अस फॉर द वेलफेअर ऑफ गोवन्स आनी गोवा.
सो वी वील वर्क टुगेदर आनी जे सरकारी रॉंग डुईंग्स आहा बॅड गव्हर्नन्स आहा ते एक्सपोज करतले एंड वी वील सी दॅट गोवा गोंयकारां पासून वतलें. लास्ट बजेट सेशन कितले फुलफील जाला तुमकां? There is a fulfillment. Assurance purpose is that there is no fulfillment. Assurance are a lot of assurance are there. There is no fulfillment of the budget. The assurance delay. Yeah. Thank you. Thank you. आज बजेट सेशन टेंटेटिवली 3:30 बजेट हांव मांडटलो कारण इट डिपेंड्स अपॉन द बिजनेस तरी सुद्दां 3:30 बजेट मांडपाचो प्रयत्न आसा. बजेट म्हटलां तशें लोकाभिमुख आनी गोंयच्या लोकां खातीर विविध गजाली ह्या बजेटांतल्यान आसतल्यो. सर असेंब्ली या वर्सा सगळ्यांना उलोवपाक टायम मेळटलो लोकाभिमुख बजेट हाडचो असो भारतीय जनता पार्टीचो प्रयत्न आसा. आनी हें सरकार जें आसा केंद्रांतलें सरकार आनी आमी स्टेटीतलें सरकार एक अनेक येवजणी घेवन लोकां खातीर येता आनी त्यो गरिबां कडेन सगळे स्तरा कडेन म्हण सगळ्यां कडेन पावपाचें आसता ताचो तो प्रयत्न आसता. आनी आयज पासून एक म्हाका बरें दिसता की सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या 2012 पासून 2002 पासून एक्चुली त्या वेळा 2000 साला पासून दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेच्या पासून आतां पर्यंत अनेक बऱ्यो बऱ्यो येवजणी ज्यो सामान्य लोकांक तो स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो आतां पर्यंत सगळे वेवस्थीतपणान कंप्लीट जाल्ल्यो आसा. सगळ्यांनी मागीर तातूंतल्यान आर्थीक खंय तरी कोणाक घर चलोवपाक तांच्या बेजीक निड्सा खातीर गरजेवंतांक आदाराक मेळ्ळा. त्याच बरोबर बजेट हो आसा तोय बी गोंय राज्याक प्रगती कडेन व्हरपाचो आसा. मागीर पूल आसतले, कन्वेन्शन सेंटर्स आसतली, मागीर फ्लायओवर्स आसतले किंवा काही दिल्ले सरकाराचे प्रोजेक्ट आसतले अशें अनेक गजाली जातूंतल्यान स्कुलां, कॉलेजीस, हॉस्पिटल्स आनी कितें ताज्या आर्थीक तरतूद केल्ली आसता जी आमच्या येणाऱ्या भुरग्यां खातीर आनी तांच्या बरेपणा भविश्या खातीर. सर काल एक आप लिडर मोर्चा हाडलो ऑफिसा कडेन माफी माग म्हटलं की तुम्ही केजरीवाल मुक्त झाला सो तुम्ही माफी मागता डिफेम इतलो केलो म्हणटा ते ती केस फुडल्या कोर्टांनी वता आनी ताजे नंतर योग्य तो ताजो निर्णय जावपाचो आसा. म्हणटकीर ताजेर इतले तातूंत फुगोटी फोडपाची कांयच गरज ना. आनी अजुनूय तातूंत लिंक जें आसा पळय न्ही तें लिंक तुमकांय सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा कितें आसा तें सुद्दां. गोंयान आयला आनी येदो व्हडलो सोऱ्याचो महापूर वेगळोच हो पयशांचो महापूर घातलो न्ही आनी इतलें सगळें केलें आनी ताजें हें आसा. सो अशें न्ही की एक सकले स्तराचे कोर्टान तुका भायर मारलो हाजो अर्थ असो आसना केन्नाच की वेल्या कोर्टांनी हें तुका अपील करपाक मेळना. सरकार अपील करतले ते करतले पळय तें आयलां न्ही सगळ्या न्यूजान आयलां तें हांव सांगता. कारण तातूंतले इतले डिक्टेट म्हणजे केन्ना केन्ना कोणी म्हणटात की म्हाका कांय खबर ना म्हणून. केन्ना केन्ना कितें उलोवपाक जाय आनी कितें उलोवपाक नाका तें खबर आसपाक जाय. लोक आंदोलन करता मिराब हांगासर ते परमिशनचे बोर्ड लायला सरकार तातूंत म्हटलें न्ही सरकार तातूंत योग्य ती भुमिका घेवपा सारकें सरकार घेतलीच आनी मुख्यमंत्री तांचे कोण शिष्टमंडळां वचून मेळटले आनी तो सगळो कितें प्रोजेक्ट ताचो अभ्यास करतलो. ना पण विचारता पूण लोक ओपोज करता न्ही थंय बट टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग सारकी प्लॅनिंग करणार दिसना तुका. तुमचे सकाळी फुडें तुजें नांव कितें रुपेश तुवें कितें प्रश्न जालो आतां टीसी टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग सारकी प्लॅनिंग करिना अशें दिसता. कारण तुका दिसता विचारता हांव तुका विचारता. तुमचे लोक ओपोज करतात म्हणून विचारता. हांव तुका विचारता ना ना आमी सो म्हाका जो इश्यू आयलो तो इश्यू हांव मिनिस्टरा कडेन घेतलो न्ही. आज अर्थसंकल्प आज बजेटाचो पयलो दीस आनीक मुख्यमंत्री आयच्या दिसाक बजेट प्रेजेंट करतलो अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा. आनीक आज जरी तर ग्राउंडाचेर जरी तर ज्या पद्दतीन प्रोटेस्ट चलता लोकां मदें क्रोध आहा ह्या सरकारा विरुद्ध क्रोध आहा आमकां दिसता की हे मुखेलमंत्रीचें लास्ट बजेट
प्रेजेंट करपाचें. आनीक जेन्ना मुखेलमंत्री आतां 4 वर्सां तुमी जरी तर चयल्यार बरे भाशेन नेरुली जॅकेट घालून परत तोंडार पावडर बिरल घालून चेर बीर मारून सारको जेतान येता बजेट प्रेजेंट करपाक. जेन्ना जेतान येता म्हाका याद भुरगेपणान एक स्टोरी हांवें आयकिल्ली याद जाता. फ्रांसान एक राणी आशिल्ली मारी आंतोनेत म्हणून. आनी ह्या राणी बरे जेन्ना भुकेले शेतकार गेले सांगपाक की आमी भुकेले, आमकां खावपाक पाव उंडो दी. आनी त्या वेळार मारी आंतोनेतान त्या शेतकाराक सांगलें इल्स मायजे दला ब्रियोश, म्हणजे तुम्ही पाव खायनाका, तुम्ही केक खाया केक. आज लोकाली परिस्थिती ह्या काणी भाशेन जालेली आसा. सरकाराची तीच परिस्थिती जालेली आसा. आज मुखेलमंत्री आणि सरकार जेन्ना म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, ह्या सरकारान लोकांक केला भिकारी. आनीक होच लोक ह्या सरकाराक 27 धाडले घरी. आमकां विश्वास आसा ज्या पद्दतीन आज हो सरकार मंत्री ज्या पद्दतीन एरगंट जालेले आसा, आज ज्या पद्दतीन एकलो मंत्री म्हणटा आपूण 40,000 लोकांक हाडटलो, कॅपिटल बंद करतलो, कॅपिटल पॅरलायज करतलो, त्याच माचेर मुखेलमंत्री चूप आसा. आणि जेन्ना पत्रकार भावान जेन्ना प्रश्न ह्या मुखेलमंत्री केल्या, मुखेलमंत्री नमस्कार करता. तर आज ही सरकाराची परिस्थिती. आज म्हाका दिसता सरकारान 4 सी म्हणजे जे करप्शन आज सरकारान मंत्र्यांमध्ये ऍडमिनिस्ट्रेशनामध्ये जाता तेजेर मुखेलमंत्रीन जाप दिवपाक जाय. जे कसिनो आज गोंयांत जे पडे आसा, हे कसिनो तुमचे दायज कल्चर काय कितें हेजेर सरकारान लक्ष घालपाक जाय. तिसरें जे कन्वर्जन 39A दुसरे जे पट कन्वर्जन जाता हेजे विरुद्ध जे बील आमी घातलेले आसा हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. आनीक जे आज एक कोर्स करेक्शन ज्या पद्दतीन रीण हो सरकार काडटा, दुयेंस हे वाडत आसा, रीण काडीत आसा, सगळे वायलेशन करून ह्या सरकाराचे लक्ष आसपाक जाय 4 ईयाचेर. जेन्ना 4 ई म्हणटा आमचें पर्यावरण पयलें, आमचें एनवायरमेंट पयलें सांबाळपाक जाय. आज एड्युकेशन आणि स्किल डेव्हलपमेंटा मध्ये एक कोऑर्डिनेशन आसपाक जाय, एक नातें आसपाक जाय. तिसरें जे एम्प्लॉयमेंट हो मोठो मुद्दो. ह्या एम्प्लॉयमेंटाचेर सरकाराचो लक्ष ना. गोंयकाराक एम्प्लॉयमेंट जाय, युवकाक एम्प्लॉयमेंट जाय. आज हे सगळे जरी तर आमी चयल्यार ज्या पद्दतीन लोक फुटलेलो आसा, मुखेलमंत्री म्हणटा आपणाक खूब पासियन्स आसा म्हणून. मुखेलमंत्री तुका सांगपाक सोदता लोकाले पासियन्स पेड्डेर जालेले आसा आनी लोक रावता तुमकां घरा धाडपाक. बिकॉज BJP has overstayed and underperformed in the state of Goa. See, all that we will speak, all that the way they are doing financial frauds, the way only 70%, in the month of January he said 54% to be specific was what was his target achieved. So in 2 months has he achieved? We will expose this government on all the fronts. Yuri, you are confident that this is the last budget of this year? I have already said I have confidence in the people. The way today people are on the streets, this is definitely not only last budget of the CM, last budget of this government. Yuri Bab, you yesterday campaigned for CCP, no Panji CCP. How is the response? ते कोटा मरे 11 तारखे रिस्पॉन्स कितें जाता. People are frustrated. Definitely I campaigned for Bab Jack Sukeja and the response was very positive. I believe they want a change. गेले जाल्यार सगळे रद्द करून ना जाल्यार ते दवरून आमी ताका फायट करून
आनी ताजे असली पीस मिल चेंजीस करनासतना डायलिसिस क्षमता को दुगुना करके विस्तार में जीवन रक्षक डायलिसिस सेवाओं तक पहुंच में सुधार किया है, प्रतीक्षा समय कम किया। मिनिस्टरी उलोवपाक लागले, आमदारी उलोवपाक तांकां दिसलें आतां हें वचपाचें आसा म्हणून मंत्री रोहन खंवटो आपूण दाखोवपाक सोदता, आपुणूय 39च्या विरोधांत आसा म्हणून अशें दाखोवंक सोदता आसतलो ना जाल्यार हें कितें खंयचें एप्रुवलाक कशी चड करून तातूंत आसतलें म्हणल्यार जे झोन चेंजीस करतात, जे रिक्लासिफिकेशन ऑफ फार्म लँड्स जाता ताजे विरोधान आमी जें बील मूव केलां तें जाता हें लोकांक खंत आहा. सो नॉर्मली प्रोजेक्ट जे एप्रुवलां मेळ्ळा ती ताजे अंडर मेळ्ळा आसतलें. हांव इन दॅट पर्टिक्युलर केस आय डोंट नो, हांव डिटेल्स नको थँक्यू. फंड म्हणून कितें मेळटा तुका फंड मेळ्ळा? हांवें आमदार फंडान एक देवूळ एक रिक्रिएशन सेंटर ग्राउंड सो आमदार फंड आतां नवीन गेल्या वर्साच्यान कंटिन्यू केला. पूण आमची इन पायपलायन एक काम आसा चालू. ओके थँक्यू. असेंब्ली सेशन स्टार्ट बजेट हे असं किती सांगितलं? लास्ट इयरचं कितलं बजेट फुलफील झाला तसं? लास्ट इयरचं बजेट म्हणजे कितलं ना फुलफील? पळय लास्ट ह्या वर्साचो बजेट जेन्ना प्रेझेंट करतलो तेन्ना लास्ट इयराचे बजेट आनी ताजी कितली पुर्ती जाल्या ताजें कंपॅरिजन करप हें आमकां तुमी मातशें थंय उलोवंक सोडप. तें आतांच उलयलें जाल्यार तें सगळें सोंपतलें न्ही. पळोवया तो कितें म्हणटा हे खेपे, आनी गेल्या खेपे तेंच म्हणिल्लें आनी केलें ना हें सांगून आमकां मेळुनी. बट ओवरऑल हें जें बजेट मुखेलमंत्र्यान प्रेझेंट करपाचे विचार केलो गैर थंय चलता आसतना आनी होर्मुज स्ट्रेट जेन्ना क्लियर जायना तेन्ना म्हणसर आमचे पेट्रोल आनी आमचे बेजिकली LPG कॉस्ट हे सगळें ताजेर निर्भर म्हणटकर प्रायस रायज इज एक्सपेक्टेड. And with that type of a price rise, entire budget will go for a toss. This budget will just become numbers. Presented today, फाल्यां तुमी coverage of the budget. आणि ते फ्लॉप शो अशें जातली आनी जावपाची खूब शक्यता आहा. अजून हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक हें धरना, ताका रिस्पॉन्सिबल धरना, ताज्या हातान ना तें गॅर काय तें बंद ताच्यान करूंक मेळना गोंयांत वचून. पुणून तें गॅर चालू आहा आनी तें चालू आसतना कसलेंय बजेट करप हें थंयचे ते प्रायसीस गोंयची गॅरां बंद करपाक जाता. गोंयची गॅरां बंद करूं येता ताच्यान खूब, आनी ती कशी बंद करप हाजे खातीर आमी तुका सांगताले. खूब कडेन सरकार रिस्पॉन्सीव आसा, खूब कडेन सरकार कॅरूच करना अशें आसा. सो सरकारान आतां मिराबागाचे केसी थंय ते बोवाळ करीत आहा. आतां 20 दिसा वयर 24 दीस आज ते लोहिया मैदानाचेर पावल्या. सरकाराक पडून वचूंक कशें जावंक शकता. सो सरकार हॅज टू बी रिस्पॉन्सीबल आनी दे हॅव टू बी रिस्पॉन्सीबल युनिफॉर्मली. पूण आतां अशें लोकांक जें कितें फिलींग जालां, पब्लीक सेंटिमेंट जो आहा तो इतलो आसा की रोहन खंवटो जो रस्त्यार आयलो, मंत्री प्रोटेस्ट करपाक लागले, आमदार करता ते एक जीत आरोलकार समजूं येता, संकल्प आमोणकाराक कोळश्याची घाण येवपाक लागली, तो पसून उठलो जागो जाता समजूं येता. मंत्री जेन्ना प्रोटेस्टाक भायर सरता हाजो अर्थ की देर इज अ कंप्लीट कॉलेप्स ऑफ गव्हर्नन्स इन गोवा. इट्स बिकम अ बनाना रिपब्लीक. विजय बाब संकल्पाक कोळशाची घाण येवपाक लागली म्हणून ताका कोळसो बंद करचो असो तो खंयच म्हणना. एअर पोल्युशन तो म्हणटा ताजेर ना न्ही, ताका लोक म्हणटा म्हणून तो आयला. कोळशाची घाण आजूच येवंक लागूंक आशिल्ली, पूण ताका लागून वास ताका ती घाण येवपाक लागली कित्याक पब्लिकाक जें कितें दिसता आनी पब्लिकान जर इनएक्शन पळयली जाल्यार हे वर्साचे एंडाक जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना पब्लिकाक खबर आहा कितें करप. त्या भंयान ते सगळे येतात. तुका दिसता हांकां खबर नाशिल्लें म्हणून
रोहन खंवटेचे मतदारसंघात सगळे लिगलूच जाला डेव्हलपमेंट 39 थंय पावूंक ना ते सगळे आतांच कशें करपाक लागले आयदर 39 वचपाची आहा और लोक इतले लोकां भितर इतले लोक इतले उचांबळ जाल्या की आमदाराक आनी मंत्र्याक ताची दखल घेवन आपुणूय आसा म्हूण दाखोवचो पडटा हें गव्हर्मेंटाक खबर हांव गव्हर्मेंटा बरोबर ना खंयच्यानूच कनेक्टेडूय ना पूण गव्हर्मेंटान एक मतदारसंघात 39 अभयांसान दवरूंक सरकाराच्यान जायना कित्याक देर इज नो रिपब्लीक ऑफ वन कॉन्स्टिट्युशन द होल स्टेट हॅज टू हॅव युनिफॉर्म रुल्स गेले जाल्यार सगळे रद्द करून ना जाल्यार ते दवरून आमी ताका फायट करून आनी ताजे असली पीस मील चेंजीस करनासतना लॉंग टर्म प्लॅन डिवेलपमेंट कसो करप हो ऑल्टरनेटीव आमचे कडेन आसा लोकांनी आमकां चान्स दिवचो म्हणजे बाब तुमी म्हणटा 39 विरोधात मिनिस्टरूय उलोवपाक लागले आमदारूय उलोवपाक तांकां दिसलें आतां हें वचपाचें आसा म्हणून मंत्री रोहन खंवटो आपूण दाखोवपाक सोदता आपुणूय 39 विरोधांत आसा म्हणून अशें दाखोवंक सोदता आसतलो नाजाल्यार हें कितें खंयचें एप्रुवलां कशी मेळटा चड करून तातूंत आसतलें म्हणल्यार जे झोन चेंजीस करतात जे रिक्लासिफिकेशन ऑफ फार्म लँड्स जाता ताजे विरोधान आमी जें बील मूव केलां तें जाता हें लोकांक खंत आहा सो नॉर्मली प्रोजेक्ट जे एप्रुवलां मेळ्ळा ती ताजे अंडर मेळ्ळा आसतलें हांव इन दॅट पर्टिक्युलर केस आय डोंट नो हांव डिटेल्स थँक्यू फंड म्हणून तुका फंड मेळ्ळा हांवें आमदार फंडान एक देवूळ एक रिक्रिएशन सेंटर ग्रावंड सो आमदार फंड आतां नवीन गेल्या वर्साच्यान कंटिन्यू केला पूण आमची इन पायपलायन एक काम आसा हॅलो ओके थँक्यू आणि गोंयचे जनता जी आसा ती बजेट म्हणटा ते खूब इम्पॉर्टन्स दिता पण आमी पळयता की गेले ते असेंब्ली सेशन तेजी पयलींची असेंब्ली आमी एवरी इयर तसलेच डिमांड घालता आनी ते डिमांड आमचे फुलफील जायना थोडे डिमांड जाले नाल्यार आमी एप्रिशिएट करता पण खुबशे डिमांड्स जे सामान्य गोंयकारांक लागता ते डिमांड जायना आनी एक मोठ्या लोकांचो असो हो बजेट तरी दिसता आयज आमी पळोवया की कितें बजेट हाडटा तो पण सामान म्हणल्यार शेतकारांचो विशय जेन्ना आमी खाजन शेतीचो आमी विशय म्हणटाले तर खाजन शेतीचो विशय अजून पर्यंत सुटावो जाल्लो ना तशेंच एग्रीकल्चर रिलेटेड कितलेच इश्यूज जे आसा ते जावंक ना अनएम्प्लॉयमेंट रिलेटेड इश्यू आमी पळयता की अनएम्प्लॉयमेंट वाडत चल्लेले आसा आमी लँड रायट्साचो इश्यूज पळयता ते अजून पर्यंत सॉल्व जावंक ना उदकाचे इश्यू जो आसा उदक जें आसा सप्लाय आमकां अजून पर्यंत मेळोंक ना कितलेशे बंदारा बांदता म्हटल्यार अजून पर्यंत 4 वर्सां जालीं ती बंदाराय जाल्ले ना डॅमूय जाल्ले ना जावं उदकाचो सप्लाय सोर्स जो वाडोवपाचो हें आसा तें जाल्लें ना सो अशे खुबशे इश्यूज जे आसा हे इश्यूज आमी ह्या विधानसभा सेक्शनान हाडटले जे सरकारान आश्वासन दिल्ले एश्युरन्सीस दिल्ले आनी ते एश्युरन्सीस फुलफील करूंक ना सो हे कशें फुलफील करपाक जाय ताका लागून आमी परत प्रेशर हाडपाचो प्रयास आमच्या सायडीच्यान करतले कितले पर्सेंट फुलफील जावना तुमचेतून पळय कशें आसा जे एश्युरन्स हांव एश्युरन्स कमिटीचो मेंबर आसा आमी एश्युरन्सीस मागता तेंचे डिपार्टमेंटा कडेन मागता बट डिपार्टमेंट सामकें लिनियंट रावता तांकां एक कितें एक फोर्स करचो पडटा की हें करूंक जाय तें करूंक जाय आनी ते एकदां रिप्लाय अशें दिता की हें आमचे कडेन जायना म्हणून
सो हे जे आमी पळयता की एश्युरन्सीज 100% फुलफील जावपाक जाय, कित्याक तो फ्लोर ऑफ द हावस जो मुखेलमंत्री आसूं जावं बाकीचे मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी जेन्ना एश्युरन्स दिला ही जबाबदारी जाता त्या मिनिस्टराची. बट आयज अशें जाला की हो सरकाराक जे आसा सरकार ह्या एश्युरन्सीज पालन करपाक फाटीं उरलेलो आसा आनी तेच एक्सपोज आमी एफोर्ड करतात. अश्युरन्स कमिटीची मीटिंग प्रत्येक महिन्यात तुमची जाता, पण एव्हरी टाइम खुबशे टायम अशें ऐकला की जे इश्यूज रेज केल्ले परतेच फुडल्या महिन्याने सेम इश्यूज असतात. डेफिनेटली हें सदांच जाता. आमी तांकां समन करता जे डिपार्टमेंटल हें आसता तांकां, डिपार्टमेंट तांकां सांगता की बाबा हें करपाक जाय. मात ते खुबशे एक्सक्युजीव दिता आमकां, हांगा मिटिंगेक धाडले, आमकां थंय मिटिंगेक धाडले. बट एश्युरन्स जेन्ना दिता इट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी तेंच्यान, ते प्रायोरिटीचेर करपाक जाय. केन्नाच ते एक्सक्युजीस दिवपाक शकना. सो एक्सक्युजीस दिता म्हटल्यार जो सरकार आसा तो फेलियर जाल्लो आसा आनी ही सरकाराची फेलियर आमी एक्सपोज करता. थँक्यू. ते म्हणल्यार की जमनीचे कितें इशू किंवा तुमची प्रॉपर्टी आसा म्हणून कितें इशू युरीन काडला काल. आमी एक एप्लिकेशन केल्लें जे कबर्ड एरिया आसा थंयसर ती जर ते कबर्ड एरियेन लागना जाल्यार कन्वर्ट करूंक शकता एप्लिकेशन. तुमची जागा पर्सनल. सर असेंब्ली सेशन ॲक्शन स्टार्ट कितें तुमी एक्सपेक्ट करता? बजेट सुद्दां आसा. असेंब्ली सेक्शन अशें सतत आमी खूब अशे प्रश्न आमचे मतदारसंघाचे घातलेले आसा ते लागना. एकंदरीत गोंयच्या हितान जे प्रश्न आसतले आमचे काही लोकांचे आसतले ते बी आमी अटेंड करपाक घेतलेले आसा. बरी जेर आमकां उत्तरां मेळटलीं आनी अपेक्षीत सोल्युशनाय मेळटलीं अशी अपेक्षा जाता. साल्वादोर आनी शेरफ फेरीचे जो प्रोजेक्ट आसा ब्रिजाचो जो प्रोजेक्ट आतां कितें स्टेटस आसा तेजो? तेजे टेंडर ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी वर्क ऑर्डर अलॉट करपाक जाय, दिवपाक जाय. बट परवडचे काही लोक अपोज करता म्हणून कितें येता फार्मर्स अपोज करताले मीन्स तेजे कितें जमनीचे आनी म्हणजे आतां कितें पूल जाल्या उपरांत एप्रोच रोड जो आहा तो वायड जावपाक जाय अशी लोकांची अपेक्षा आसा. आनी ती अपेक्षा पुरी करपाक लागून आमचें सरकार तेजेरूय काम करीत आसा. म्हणजे अशें कितें वायडनींग करप हें सुद्दां काम चालू. केन्ना पर्यंत फावंडेशन एक्सपेक्ट करता तुमी? ह्या टायमा भितर जातलो? JSRDC तो प्रोजेक्ट हँड ओवर केल्लो आसा तेंच्या प्लॅनिंगानुसार ह्या टायमा भितर जावपाक शकता. फार्मर्स जे असले तेंचे कितें इश्यूज असले मीन्स कंपेन्सेशन रिगार्डिंग कितें एक्झॅक्ट? आतां ऑल टुगेदर 28,000 स्क्वेअर मिटर जमीन भितरली अरावंड 19,000 स्क्वेअर मिटर विथ द कंपेन्सेशन जाल्ले आसा, गव्हर्मेंटा कडेन येयल्ले आसा. आनी जे उरलेले आसले ते कंपल्सरी एक्विशनाक ओके. 80% लँड आहा ती ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन येयल्ली आसा, प्रोजेक्टाक जाय. ओके. सो जातलेच ब्रिज. आनी कितें एक्सपेक्ट टायम कितें एक्सपेक्टेशन टायम 3 years. मार्च 2025 जे वस्त उलय तेजे कितें तेम सांगपा जाय ते सगळ्यांकूय आश्वासन दिल्ली आनी कांयच तितून जालें ना. आतां गोंयकारांक जो राग आहा, जो प्रश्न गोंयकारां जो उस्का गोंयकार जे सोदिता ते आपल्यागे फुडले पिळगे खातीर हे राखपाक जी आस्मुताय आहा ती आस्मुताय राखपाचे जे प्रश्न आहाय जे वस्त आहाय ते हांव म्हाजे भितर म्हणटले. लोकां पासत ज्यो वस्त करपा जाय वी आर गोइंग टू बी द वॉयस ऑफ द पीपल. वी आर गोइंग टू मेक शुअर की हे बजेटांत लोकांक जात तितून मॅक्सिमम एश्युरन्स घेवपाक विथ अ टायम फ्रेम. कित्याक 2025 27 मार्चाचे जे सांगलोलें ते आज देखून कांय जालें ना. सो आज जे सांगताय ते 6 म्हयन्या भितर या 3 फूल प्रयत्न गोंयकारांक जे आपल्या गेले अस्मिताय सांबाळपाचे जे उस्का आहा तो उस्का आमी भितर मांडटले.
today we are raising an issue regarding NEP, which will be the question number 1, so I will be rushing. We are taking up on the DRS issue, deposit refund scheme, which is going to affect Goa, where everything, the price also will go up, and people are going to be cheated. So therefore, we will take that up also. And there are other issues which we will take up on that. Many people who are abroad, they are not getting the OCI card after the surrender and after the revocation. So these are primary issues for today which will be taken. Budget will be presented. Once we see the budget, then we can make a comment on it. Kamat sir, you were the member of the CADA committee, no? Right. So Yeah. what happened with that? 3.33 lakh that land. No, nothing has been happened. They made a proposal. We have said it needs to be notified. Because when the proposal was first passed by the cabinet, if you remember, I myself raised an objection that the cabinet cannot come and override statutory powers, and that powers was with the CADA board. So finally at the last meeting, the CADA board agreed with my suggestions and said they had taken opinion of the law department and the advocate general and agreed. I said you didn't have to go and take an opinion when I was giving an opinion. It was the same opinion which I gave, that you can't override statutory power by cabinet decision. That's it. So right now it has been notified? I don't know. I have not seen the Gazette. It may have gone for notification. That's the correct procedure. People have to object, they have to justify, and it will come back to the board. That time we will see. दोतोर ती जी जमीन आसा पळय ती काडा प्रमाण एरियेक आसा जाल्यार ती कशी काडपाक भायर रावपाक ना हांव कांय एडवायस दिना कितकोन काडपा हांव सांगना. वी विल एग्जामीन काडपाक बरोबर काय म्हणटा सर ना ते मागीर डिसिजन. हांव पयलें आज मुगे आन्सर तुमचे ना आतां कितें जाता, इफ आय टेल यू माय डिसिजन इन माय मायंड फर्स्ट ओनली, आय एम प्रिजज्ड. It is better that I listen to the objections, and then we will take a decision. You know what I will be doing. If I objected first at the cabinet having passed it, then you understand what I am going to do. प्रश्नकाळ सुरू करूया. एक म्हणल्यार ब्रीफ रिपोर्ट. आता तुम्ही 13व्या सेशनाचे तुम्ही सगळ्यांक एक स्टार्टिंग बरें जावचें म्हणून बजेट सेशन बी म्हणून सांगला. तुमचो ब्रीफ रिपोर्ट 12व्या सेशनाचो अपलोड जावंक ना. सो यू आर नॉट अप टू डेट. You have to be online up to date. Number 1. Number 2, under Rule 68, I moved an adjournment motion about Mirabag. Mirabagaच्या WRDच्या बंधाऱ्याच्या इश्यूचेर जे सरकार कशेंच तांकां आयकून घेना, तो इश्यू घेवपा खातीर हांवें एडजर्नमेंट मोशन मूव केला. तुम्ही ताजेर डिसिजन दिवचें. इट इज अ बर्निंग इश्यू. आज लोक लोहिया मैदानाचेर पाविल्ले आहा. लोक एजिटेट करतात. सरकार ताजेर वचून रिस्पॉन्ड कित्याक जायना हें लोकांच्या वतीन हांव विचारतां. आनी सरकारान क्लियर येवपाची गरज आहा. कित्याक 20 दीस जाले, 20 दीस वाडून गेले, वचून तुम्ही कांय करना. 20 दीस जाले. जेन्ना सरकार निघता अरेस्ट कर. ही प्रथा कायद्यात करणार ना. भितर उडायका अरेस्ट कर सेक्युरिटी. अरेस्ट कर डायरेक्शन दी पुरा भितर. विजयबाब पळय, विजयबाब बस थंय तुका सगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटल्यो. तुम्ही जर अशें करीत स्पीकर सर पहिल्यात पयली त्यांचेर एक्शन कितें ती घे. भितर उडय भितर जावनी जाता कितें पळयता कितें तें असेंब्लीन येवन मोळ करा म्हणजे कितें तर उडा भितर. असेंब्लीन उलोवपाचो ताका अधिकार ना. हांगा उलयला कशें. अरे कोणी असेंब्लीन पास दिल्ले ते पळय. स्पीकर सर हाज्या फुडें पास कोण ते पळयात. मला सकाळी गुळयो मारतले असल्याने येवन. स्पीकर सर हे असल्या पद्धतीत आतंकवादी प्रवृत्ती क्रिएट करपाचो निर्माण करता का सर. आतंकवादी प्रवृत्ती निर्माण करपाचो प्रयत्न यांच्या कडल्यान चल्लेलो आसा. अरे एडजर्नमेंट मोशन तू स्पीकराकडे माग. लोकांक हाडून दो अशा पद्धतीत लोकांक हाडून आरोप करू नका. अरे आम्ही कितें करता तुका विचारपा खातीर रायट आसा. लोकांक हाडून दो. अरे फाल्यां सकाळी तुम्ही गुळयो मारूंक लायतले. अरे तुम्ही आसतरी गुळयो मारपाक लायतले. लोकांक प्रवृत्त करतात. अरे तुम्ही अशा पद्धतीचे हाडूंक लायता पळय तुम्ही प्रवृत्त करतात लोकांक. हांव सांगता
तुमकां एडजर्नमेंटचे उलोवपाचें हांव चुकीची प्रथा वाटता हावजान उलोवपाची चुकीची प्रथा आसा हे टॉलरेट करचे स्पीकर सर चुकीची पद्दत स्पीकर सर जाग्यार बसा हरेश कर पयली तांकां जाग्यार बसल्यार उलयता जाग्यार बसा मला तर काही गन घेऊन येतले अरे गन घेऊन येतले तुम्ही उलयात जाग्यार बसल्यार उलयता तुम्ही जाग्यार जर बसले जायत एडजर्नमेंटच्या उलयता पयलीं जाग्यार चला तुम्ही जाग्यार बसल्यार उलयतना तुम्ही पळय एक सांगता इश्यू केला ते पळोवपाक जाय तुम्ही उठता हांव उलयता जाग्यार चला पयलीं जाग्यार पयलीं गेल्यार उलयतना परत भितर येयली जायची टायम कट करता तुमच्या पयलीं सांगता तुम्ही हांव डिस्टर्ब केलें मिरची मारतले हे जाग्यार बसा आम्ही हाडटा ते ओके आम्ही हाडटा ते ओके ते हाडप सारकें न्हू जाग्यार बसा पयलीं जाग्यार बसल्यार उलयतना स्पीकर सर लोकसभेत सुद्धा गुळयो मारपाक अशाच तरेन घेऊन येयल्ले चला जाग्यार बसा जाग्यार बसल्यार उलयतलो हांगा भितर येयल्यार उलयतना जाग्यार चला बसा दादागिरी न्हू दादागिरी तुमी करता हांव उलयता न्ही जाग्यार बसा माननीय सदस्य विजय बाब माननीय सदस्य तुमकां सगळे सिनियर लोक आसा सगळ्या हावजाचे रूल खबर आसा तुम्ही उठता आनी परत हांगसर आपूण उलयत रावता चेअर आसा ताका तुमी डिसिजन दिवपाक उलोवपाक दिना असले गजाली हांव खपत घेवचो ना पयलीं सांगून दवरिता हांव उलयता न्ही एडजर्नमेंट मोशन तुमी दिला म्हाका खबर आसा एडजर्नमेंट मोशन दिला एडजर्नमेंट मोशन दिल्या त्या प्रमाणे तेजे क्वेश्चन आसा ह्या सेशनाक क्वेश्चन एडमीट केल्ले आसा बाकीच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही हेजेर आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा हे सगळें सोडून तुमी कितें करता एडजर्नमेंट मोशन अशें जायना माननीय सदस्याक म्हाजी एक विनंती आसा कितें की हावजान बरे भाशेन डायलॉग करून बरें डिस्कशन करून तुमकां जाय तें मेळून घेयात आनी त्या खातीर हांव सदैव तुमकां सांगता की प्रत्येक मेंबर जो आसा हावजाचो ताका इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली पूण ह्या पद्दतीचो बिहेवियर जर केलो जायत न्ही तो हांव कसोच सहन करून घेवचो ना आतां हांव उलयतां बस उलयतां बस मागीर सोंपत बस सकल बस हांव उलयता म्हणटा तुका बस हांव उलयतां पळय सांग तुका बस ह्या विशयाचेर क्वेश्चन येयल्या क्वेश्चन एडमीट केल्या तेजी आन्सराय दिल्या आमकां सगळ्यांक उलोवपाक ह्या विशयाचेर भरपूर ऑपॉर्च्युनिटी आसा वेगवेगळ्या पद्दतीन आनी त्या खातीर एडजर्नमेंट मोशन म्हणटा आमी आनी हांवें हें करूं ना जाल्यार बाकीच्यो गजाल आसा न्ही आयज तूं उठटा आनी तुमकां एक संवय जाल्ली आसा हांव तुमकां स्ट्रिक्टली सांगता क्वेश्चन आवर आसता तेन्ना हांवें नांव घेतले शिवाय आनी हांव उलयले शिवाय कोण जो उबो रावतलो न्ही ताका आन्सर दिवचो ना त्या खातीर तुजो क्वेश्चन आतां कळ्ळें न्ही तुका एडजर्नमेंट मोशन कित्याक डिजॉल्व केलो तो आनी दुसरें अशें आसता सांगता हे सारे तुमी म्हाका जे नजरे येयले तें सांगता तुमकां हांव कोणाचे आरोप करना आनी कोणें कितें केलें तें सांगना असल्यो गजाली करून ह्यो विशय काडटा आसतना आमकां खबर आसपा जाय क्वेश्चन घातलेले आमकां खबर आहा 3-4 लोकांचे क्वेश्चन आसा ह्या सेशनाक एडमीट केल्या आन्सर दिल्या त्या खातीर त्या टायमार तो विशय आमी घेवया आनी खंयचोय विशय जो पळय आसा न्ही अर्जंट इम्पॉर्टंट विशय जो पळय आसा तोच एडजर्नमेंट मोशनाक घेवपा जाता ऑलरेडी जो पळय विशय आसा न्ही ना ऑलरेडी आमी क्वेश्चन आन्सर केल्ले आसा आमचे कडेन क्वेश्चना टायमार तुमकां जायते क्लॅरिफिकेशन घेवपाक हांव अलाव करतलो त्या खातीर एडजर्नमेंट मोशन घेयना आमी आतां स्पीकर सर एक्सक्यूज मी आय मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज दॅट एक मिनिट आय मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज दॅट दिस सिच्युएशन शुड बी इन्स्पेक्टेड वन थॉरोली इंटरोगेटेड सत्ता 27 वर्सां हांव ह्या सभागृहांत आसा आनी 27 वर्सांच्या इतिहासांत
अशें वर्तन म्हजे बरोबर बाब सुभाषूय आसा आनी मोमीन आसा आनी 27 वर्सांत आमी अशें वर्तन सभागृहात पळोवना. प्रेक्षक गॅलरींत मनीस येवन सभागृहात कितें मांडप हें बरोबर न्हय आनी एथिक्स आनी प्रिंसिपल हेतून आमकां दिसना अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी अशा विशयाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आवश्यकता आसा. आज तांणी एक मिनिट लेट मी फिनिश म्हणजे सोबत हांवच डिस्टर्ब करना कोणाक. माननीय मंत्री तुम्ही तुमचे कितें भाशण जे पळय आसा तुमकां कितें सांगपा जाय न्ही. आनी एक प्रश्न हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक तुम्ही चेअराक एड्रेस करा. प्रत्येक मेंबराक म्हाजी एक सुचोवणी आसा. तुम्ही जर क्रॉस जर टॉकिंग केलें तुमचे जर समज मागीर वादावादी जावन मागीर नाका जाल्लो जे विशय आसा ते करूं नाका. आमकां जनतेचे प्रश्न सुटावे करपा लागून जाय ते प्रश्न मांडा आनी मंत्र्या कडल्यान ती जाप दिवपाक मंत्र्याक हांव सांगतलो की करेक्ट तुमकां आन्सर दिया म्हणून. म्हणजे दुसरी गोष्ट अशी आसा आज ते फक्त कागद घेवन आयिल्ले फातर घेवन आयिल्ले जाल्यार कितें हो प्रश्न आसा. फातर घेवन हाडून जर हांगा सभापतीचेर आनी बाकीच्यांचेर मारिल्ले जाल्यार कितें हो प्रश्न अजांतरी उरता. आनी हाचेर विचार विनिमय प्रत्येक सभागृहांतल्या आमी आमदारांनी आनी बाकीच्यांनी सगळ्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ही म्हजी विनंती सभागृह. हांव कोणाचेर कंप्लेन करना. विजया बी दिसता आसत हांव कंप्लेन करना. आमी 27 वर्सां ह्या सभागृहात कामकाज कशें चलता. ओल्ड सेक्रेटेरिएटा आमच्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली कामकाज कशें चलता. आमी अश्यो तेकून बसताले ओपोजिशन आनी आमी आनी थंय सुद्दां अशें जायनाशिल्लें. आनी त्या वेळार वेगळो विशय आशिल्लो तितलोच गोश्ट हांव आशिल्लो हांव स्वता आशिल्लो थंय आनी त्या खातीरूच हे विशय बंद जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या हातल्यान आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. जशें सुदीन ढवळीकरान सांगलें तशें हांवें जवळ जवळ 30-35 वर्सां ह्या हावसांत काडिल्लीं आसात. ऑपोजिशनांत आनी मातशें लक्षांत घेवचें. सुभाष शिरोडकराक केन्नाच आवाज उठोवचो पडलो ना. केन्नाच आवाज उठोवचो पडना आनी अनैतीक काम करचें पडलें ना. तरी आसतना 8 वेळा विधानसभेत लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. फाटलें एक वर्सभर हांव पळयतां बारीकसाणीन रातची न्हीद पडना केन्नाय. वसंत बंधाऱ्याक लागून न्ही जी पद्दत आनी जी सिस्टम आमी घालपाक पळयतात आनी आज जे जाला पळय न्ही तो ताजो अतिरेक आज जे जालें पळय न्ही तो ताजो अतिरेक म्हणजे वी आर पुटींग प्रेसिडेंट्स इन द हाऊस आनी इन पब्लीक. लक्षांत घेयात हे अशें करून जिखूंक शकनात. सामकी ठामपणां लक्षांत घेयात. अशें करून इलेक्शन जिखूंक शकना. ऐका विजय बाब मातशी घे. म्हज्या पेक्षा वर्सान खूब ल्हान आसा तूं. मातशें आयकून घे. ह्या पद्दतीन इलेक्शन जिखपाची पद्दत न्ही. इलेक्शन पद्दती ताका वेगळी पद्दत आसा जिखपाक. माननीय मंत्री एक मिनिट विजय बाब सारको बस पयलें हांव ना बस हांवें ताका उलोवपाचो बंद केलो. सारको बस पयलें सेशन नासतलो. यू हॅव टू सीट इन द डेकोरम. ना तूं असो बसलो जायत ते पोजिशन एलाव करचो ना तुका. सारको बस मागीर मंत्र्याचें उलोवन जावन न्ही तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. पयलीं मंत्री जे पळय निवेदन करता मंत्र्याक निवेदन करून दी तुका मागीर मेळटली ऑपॉर्च्युनिटी. ना बस पळय सकल पयलीं बस सकल पळय इनडिसिप्लीन हांव खपोवन घेवचो ना. बस सकल. माननीय मंत्री तुम्ही कंटिन्यू करा. माननीय मंत्री कंटिन्यू करा. सरदेसाय दादागिरी खपची ना आनी स्पिकराक भुयना म्हणून हे शब्द वापरूं शकना. हांगा आमी असेंब्लीन आयल्यार डिस्कस करपाक आमी तुमचे आरोप करपाक काय तुमकां आमी धमकी दिवपाक येवंक ना. Honorable member of the opposition has to realize that he cannot threaten the speaker you cannot talk in this language and speaker sir you need to take a decision and give us a ruling on this behavior on the what has happened in the assembly before we start the proceedings. विजय बाब बस हे गरजेची गोष्ट आहे. विजय बाब बस जाल्या नाल्यार बनाना रिपब्लिक असेंब्लीन बी जातले. विजय बाब बस माननीय मंत्र्यान जे पळय कितें सांगलां तें तुका एकट्याक न्ही सगळ्या सदस्यांनी ओबे करपा जाय. ना तूं पयलीं आतां बस कंटिन्यू करून दी. मंत्र्याक ती सोंपोवनी मागीर तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. माननीय मंत्र्याक सोंपले उपरांत तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. बस सकल. ताचो प्रश्न आसा
आणि हो बंधारो जो जाता पयलीं तो बंधारो माननीय आमच्या सभापतीच्याच मतदारसंघात जाता. सभापती ताका खोर आशिल्ल्यान आसाय बीन. शेवटी प्रश्न उदकाचो लक्षांत घेयात. तें उदक आयकर लक्षांत घेयात. तें उदक म्हाका न्ही, सुभाष शिरोडकराक न्ही, तमाम गोमंतकी जनते खातीर हांव आयच्या प्रसंगाक उलोवपाक पडला म्हणटा सांगता. आय वूड सॅल्यूट मिस्टर डॉक्टर आमचे शेटये. बिचोले साळगांवांत आज ज्यो आमी बॅरेजी बांदतात तातूंतले एंटायर नॉर्थ गोवा उदकाची पुरवण मुखाल्ल्या 2027 पर्यंत जातली. आणि तशेच पद्दतीन आय वूड ऑलवेज सॅल्यूट द पीपल ऑफ कुशावती केपें. केपेंच्या लोकांनी जो सपोर्ट केला आणि कुशावतीचे आम्ही जवळजवळ 50 ते 60 MLD उदक जे दर्या वलता वताले, जशेंच आमच्या मिराबागचे उदक दर्या वचपाक शाणपण कांय ना. आणि म्हणून मुखाल्ले लक्षांत घेवन मुखार 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सांक आमकां उदक कशें कितें जाय पडटलें गोंयांत. आणि त्या पद्दतीन आज आमी हें तुगेलें काम घेतलां. लक्षांत घ्या, साळावली एक त्या वेळार बांदिल्ली 500 लोकांनी 550 लोकांनी त्याग केल्लो आपल्या घरदाराचो, आपल्या देवस्थानचो. आणि म्हणून ते साळावली धरण जालें. आणि म्हणून ते साळावली धरण जे आसा पळय न्ही, आज सांग्या धरून ते मोरमुगां पर्यंत उदक दिता. लक्षांत घ्या. एक अशा प्रकारची एक आयडिया घेतल्या, कन्सेप्ट घेतला. बुट्टे वचून मुद्दम पळयात आणि तुमकां खबर आसा, तुम्ही जाणून बुजून ज्या पळय ते तेलात तेल ओततात उज्यात म्हणटात तशें जाणून बुजून. तुमकां खबर आसा की मिरा भागात जे तुगेली बॅरेज जातली तशाच प्रकारची गेट गांजे जाल्ले आसा, खंय कोणाकीच बुडले. तशाच प्रकारची गेट ओपा जाल्ली आसा, खंय कोणाकीच बुडले. तशाच प्रकारच्यो 5 आणि 3 8 वा 9 गेटी आमच्या 6 गांवांत जातात, खंय कितें बुडटले. फक्त मिराबागाक बुडपा येयल्लें आसा. इलेक्शन लागीं पावला म्हणून उदीक मेळत ते प्रथा आनी परंपरा आनी हे आसा पळय तो गोंयांत सोडनाका. लक्षांत घ्या. सोबीत गोंय बेटर करपाचें तुमी तुमचे कडेन हें क्रेडीट घेनाका. लक्षात घ्या, जनता माफ करची ना. जनता माफ करची ना तुमकां. अशें समजू नाका की आमी हे पद्दतीन आमी जिखूं शकतले अशें म्हणून. शी पॉसिबिलिटी आज जे घडयतात पळय न्ही ते 20 वर्सांनी जातलें. कारण 20 वर्सांनी ते मागीर तुगेले मिराबाग जावये नाल्यार ते मडगांव फातोर्डे जावये. जेन्ना उदक मेळना तेन्ना तुमची कोणा गरज आसची ना. लोक येतले आपली तलवारी भायर घेवन तांकां उदक जाय अशें म्हणून. लक्षात घ्या. सत्संग मनाक भाव सत्संग मनाक स्मरून सांगात की मिराबागचो बंधारो जाय ते नाका म्हणटा. कुशावती बंधारो जाय काय नाका म्हणटा तो. 2 मिनटां. आणि आमच्या सालाचो बंधारो जाय काय नाका म्हणटा तो. दुसऱ्या लक्षात सवाद महाशय, हे जे आसा पळय न्ही ते तुमकांय लागून न्ही आनी म्हाकाय लागून न्ही. हे गोमंतकाच्या सरासर मुखार हे जो आसा पळय न्ही प्रगतीचो भाव आसा पळय तो लक्षांत घेवन आमी हे बंधारे जे आसा पळय न्ही बॅरेज जे आसा पळय न्ही ते करतात. एकटो सुद्दां मनशाचें घर थंय आपलें बुडून वचचें ना. हांव गॅरंटी दिता की एक सुद्दां मनशां वचचें ना. क्वेश्चन आवर चालू करता. स्पीकर सर, पयलीं म्हणल्यार जे कितें लोक उचांबळीत जाल्या ते काल जावं ना. ताका खूब तेंप जाला. सुदीन ढवळीकाराचे 27 वर्सांनी ताणें आयकलां की 27 दीस लोक हडतालाचेर बसले आनी सरकार ताका कॅरूच करना. हें आयकलां तुवें? हें आयकूंक ना. हें नविदा दी. ताजे खातीर लोक अशे जातात. एवरी एक्शन इज अ रिएक्शन. युअर एक्शन ऑफ नॉट डुईंग एनीथिंग, कॅरिंग नॉट कॅरिंग फॉर द पीपल. विजय बाब, आम्ही क्वेश्चन आवर स्टार्ट करूया. तुम्ही डिस्कशनाक घेवन तुमी वचून हें सांगूंक जाय आसलें लोकांक. कित्याक सांगूं ना? ताजे खातीर हें जाता. अरे एक प्रोजेक्ट 400 कोटी मोडटा. 400 कोटी मोडटा. कित्याक त्या लोकांक तरी आसना सभापती वाशीच्या ऑफिसान मडगांव आपल्या फोण्या वचून जवळजवळ त्या वाड्या वयल्या मिराबागचे जवळजवळ 15-20 लोक आयिल्ले. कोण मनीस गेलो आणि थंय वचून पीपीटीचे प्रेझेंटेशन. कोण मनीस गेलो? सगळो तो पीपीटी प्रेझेंटेशन हांव स्वता दिल्ली थंय. क्वेश्चन आवर घेता माननीय मंत्री. मिराबाग सांगता ते वचपाक हांव मनीस न्ही. अरे मागीर कोणी तरी वचूंक जाय. स्थानिक पंच लोकांक घेवन येवन म्हाका मेळ्ळा. हांवें ताका एक्सप्लेन केला. आनी कशें वचूंक जाय तर स्थानिक पंच येना म्हणून रस्त्यार लोक न्हिदले. हे तू खबर ना जाल्यार पेपर वाच. आनी कोणाक आतां मागीर स्थानिक पंच कितें? स्थानिक पंच स्थानिक लोक एजिटेट करता ते कितें? हांव रिकॉर्डार येवपाक जाय म्हणून सांगता. आमचो इंजिनियरांनी तांकां क्लियर कट एक्सप्लेन केलें.
आमी ते थंयसले लोक म्हाका येवन मेळ्ळे तांकां एक्सप्लेन केले बाबा एक सुद्दां चुकून बुडचें ना कोणाचेच लोक आता एजिटेट कित्याक करता लोक एजिटेट कित्याक करता उगीच उगीच करता तांकां आपोवन हाडचे ते आझाद मैदान आहा न्हू मागीर आपोवन हाडान मातशें डिस्कस कर मातशें आपोवन हाडपालें आपोवन हाडान मातशें डिस्कस कर तुज्या मतदारसंघाचे लोक एक सांगता हांव माननीय ऑपोजिशन लिडर ह्या गोष्टीचेर आतां जे पळय कितें भासाभास जाली हांव स्वताक त्या जाग्यार सगळ्याक गेल्लो मनीस म्हाका खूब हेजी म्हायती आसा म्हाजे पेक्षा म्हायती चड कोणाक ना म्हाज्यान चड म्हायती कोणाक ना जर सांगपाक जाय जाल्यार सभागृहाचे 1 मिनीट घेवन सांगता हांव हांगा सभागृहांत आयिल्ले लोकांक घेवन पयलीं हांव उलयलां पयलें ऑपोजिशन जातालें आनी त्या लोकांक घेवन माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आनी माननीय WRD मिनिस्टरा कडेन हांव गेलां आनी लोक सावड्डे मतदारसंघाचे ते तेंची घरां बिरां बुडची तांकां नुकसान जावचें अशें खंयच्याच सरकाराचें आनी म्हाजें स्वताचें मत ना त्या खातीर जो पळगो तुमकां येयला तो खूब म्हाका लक्षांत येता आनी तेजेर सगळें प्रेजेंटेशन मी करपाक सांगलां हांवें डिपार्टमेंटाक माननीय मंत्र्याक रिक्वेस्ट केला तुमकांय आपयतले तुमी पळया आनी मागीर उलया नाही आता हो विषय सोंपोवया क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन नंबर 1 अल्टोन बाब मुखेलमंत्री मातशें तूं आपयतलो मग ताका आनी एक्सप्लेन करचें अल्टोन बाब I may be permitted to ask question number 1A. माननीय मंत्र्यान जबाब दिवची Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, this question is very important because it is the future of our students. Anik, this is गोंय आमी हे सगळे एक नंबरार हाडपाकूच जाय. There is वायट कांय ना तितून. When we say we are open defecation free, हर घर में नल but without जल. Now the new scheme is there. We want to implement everything. And here आमगे एक testing ground is going जाला. So when we speak about NEP, Speaker sir, regarding 1,100 hours, जे आमगेल्यांचे confusion and between 1,200 hours, I have carefully gone through all the replies placed before this house. Speaker sir, in one reply, the government speaks about 1,200 annual learning hours. In another reply, it says 1,100 instructional hours. However, there is no specific clause under the National Credit Framework or any Government of India notification has been cited to justify 1,100 figure. Only state circular has been attached. Speaker sir, I see there is no connection between 1,200 and 1,100 nor any clear policy calculating the connecting these two. Speaker sir, my first question supplementary. Can the Honorable Minister table the exact clause under a National Credit Framework or any Government of India notification that mandates 1,100 instructional hours? And if so, such clause exists, what legal and academic basis does the state fix this figure and how exactly does it connect to the earlier 1,200 learning hours stated in this house? Speaker sir, National Education Policy 2020 जी ऑलमोस्ट 40 वर्सांनी आयली. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी विजन मुखार दवरून ही नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी हाडली. खरें म्हटल्यार नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचें डिस्कशन जितकें ह्या हावसान जालां तितकें खंयच्याच विशयाचेर ह्या जावंक ना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता म्हज्या मनादीक 4-5 MLAंनी हो एकूच प्रश्न आनी सेम तशाक तसो प्रश्न घातला. त्या खातीर एक टीचर तो कदाचित सांगता आसतलो की हे विचार काय हरकत ना, विचारपाक जाय, डिस्कशन जावपाक जाय, पण सेम क्वेश्चन्स आयला आनी परतूय येता. तितून तांच्यांनी म्हटलां की 1,100 and 1,200 हाच्या मदलो डिफरन्स अकॉर्डिंग टू द नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क ह्या NEPच्या गायडलायनी प्रमाणे 1,100 hours इज अ टीचिंग अवर्स इन अ स्कूल आनी 100 hours ही जी आसा ही फॉर द एडिशनल करिक्युलम एक्टिविटी. एडिशनल करिक्युलम एक्टिविटी इट मायट बी द असाइनमेंट, इट मायट बी द आर्ट, PE ह्या सारकिले वेगवेगळे सब्जेक्ट जे आसा पळय हाच्या खातीर आसतली. त्या खातीर म्हणजे एक्झॅक्टली इट इज एन इन्स्टिट्युशनल अवर इन द क्लासरूम. इट इज एन 1,100 hour इज द इन्स्टिट्युशनल अवर आणि 100 additional hour इज फॉर द अदर करिक्युलम एक्टिविटी इन्क्लुडिंग ऑल द एक्टिविटीज. म्हणजे आमी असाइनमेंट आसतलो, स्पोर्ट्स आसतलो किंवा रेमेडियल क्लासीस आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा ह्यो उरलेल्या 100 hours येता. Speaker sir, I'm coming to the point what Chief Minister has said. The government has stated that 1,200 learning hours include classroom teaching, assignments, sports, arts and skill-based learning. But when asked for the exact breakup
the reply says that it cannot be provided because these are learner-paced. Earlier schools were even permitted not to maintain the detailed records of the remaining hours. Speaker sir, now it states that clearly instructions have been issued. This creates serious doubt about how compliance is being measured. Speaker sir, my second supplementary is, if the government cannot provide a breakup of 1,200 and if detailed record keeping was earlier not maintained, how are schools measuring these compliances today? Since when they are required to maintain such records, and under which written order has this been made mandatory? स्पीकर सर, टाइम टू टाइम म्हज्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन ह्या डिपार्टमेंटा कडेन सर्क्युलर इश्यू केल्या एंड फॉर हीज इन्फॉर्मेशन द सर्क्युलर इश्यूड बाय द डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन 31/5/2024 हाका करिक्युलर एरियाज जे तेज्यो लँग्वेजीस एंड अदर सब्जेक्ट्स अलॉंग विथ दॅट त्या सब्जेक्ट करिक्युलम कितें आसतलो, असाइनमेंट कितें आसतले, एडिशनल टीचर्स आनी इन्क्रीजिंग वर्कलोड ऑफ द टीचर्स आनी ट्रेनिंग, इंस्ट्रक्शनल अवर्स ऑफ द स्कूल ट्रेनिंग, वर्कलोड ऑफ द टीचर्स हाज्या सहित इन डिटेलान म्हणजे मायन्युटली जाल्यार हांव ते सर्क्युलरूय जो आहा तुका जर आसत जाल्यार हांव तो हावजाचेर दवरपाक लायता. तोय सर्क्युलेट करतो जेणे करून ह्या हातूंतल्यान क्लियर जातलें की ह्या 1000 दिस इज योर सर्क्युलर डेट कितली आहा तेजेर? डेट किती आहे ती? 31 May 2026. 31 May 2024 हाकूच इश्यू केला. So this is state circular, no, Speaker sir, state national आमगे काय ना guidelines आणि काय नाही. This is your circular, the state has removed a circular. Speaker sir, हो नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क हाका कन्सिडर्ड करून स्टेट सर्क्युलर इश्यू करतात आणि आफ्टर ऑल द फ्लेक्सिबिलिटी इज गिवन फॉर द स्कूल. ओके, हाज्या 100 अवर्साच्या भितर तेच्यांनी खंयच्यो एक्टिविटी घेवच्यो हाचो क्लियर कट गायडलायन एनईपीनूय मेन्शन केले. स्पीकर सर, आता आमगे एक थॉट तुगेलो इंचाता नॅशनल आमगेले क्रेडिट फ्रेमवर्क सर, इट इज नॉट इम्प्लिमेंटेड येट एनफोर्स. It is not implemented according to the government. Sir, in a previous reply, the government clearly stated that the national credit framework is not fully implemented in the state, and the detailed guidelines would be issued only after formal notification of the completion of APAR process. Yet, R-based mandates are being imposed in the name of NCRF. This appears premature and inconsistent. Speaker sir, my third supplementaries, if the national credit framework was not fully implemented or formally notified in the state, why are R-based mandates being enforced in the name of before the framework is fully operational? स्पीकर सर, हांवें जेन्ना म्हटलां की नॅशनल करिक्युलर फ्रेमवर्काच्या प्रमाणे आमी 1100 अवर्स ह्यो आमी तांकां सिलेबस आनी बाकी टायमींग घालून दिला. 100 अवर्स ज्यो दिल्या ह्यो स्कुला खातीर दिला. तांच्यांनी इनोव्हेशन आसतलें, टॅक्नॉलॉजी आसतलो, आपल्या परींनी वेगवेगळ्या स्कुलांनी अकॉर्डिंग टू द स्टुडंट्स ते वेगवेगळ्यो एक्टिविटी अशा पद्दतीच्यो घेता. पूण ताचें जें म्हणणें आसा की आमी नॅशनल करिक्युलम गायडलायन हाचो फॉलो करूनच अशा पद्दतीची सर्क्युलर काडल्या आनी थोडोसो स्कुलाक आमी स्कोप दिला. त्या स्कोपांतल्यान अशा पद्दतीच्यो डिफरंट एक्टिविटी ते करूंक शकता. Because sir, there is a confusion. Matlab sarkar has to be very clear in it. स्पीकर सर, जॉईंट हा ते झाडण्यावर हय इंचात स्पीकर सर माझे तीन विचारू मेळटले आणि मागीर एक एक क्वेश्चन विचारू मेळटलो. आंदा स्पीकर सर, माननीय मुख्यमंत्री माझे दिस इज मुख्यमंत्री जो जबाब दिला बेसिकली वेन वी लुक एट द एंटायर सिक्वन्स ऑफ द आन्सर हे लास्ट 3 months आमी कित्याक लास्ट 3 सेशनाक कित्याक घेता स्पीकर सर? वेन आय लुक एट द सिक्वन्स there is first of all no clear national credit framework mandate for 1100 hours. Okay, there is no reconciliation the difference between 1200 and 1100. एक measurable जो एक breakup आसपाक जाय, it is not measured. एक structured monitored mechanism. Last time you gave answers that school hours are not monitored. What he was trying to say, एक workload study भुरग्यांचेर जेन्ना एनईपी हाडटा, पॉलिसी हाडटा, वर्कलोड स्टडी सरकारान करूंक ना. येट यू आर एडवान्सिंग दीस इयर इन एप्रील. स्पीकर सर, म्हणजे क्लियर नॅशनल मॅन्डेट ना. नंबर 2, एक मेजरेबल हो जे एक आवर फ्रेमवर्क आसता ती ना. वर्कलोड असेसमेंट सरकारान करूंक ना.
आता जो मुखेलमंत्री सांगता आय जस्ट पास दिस नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क जी SOP आसा प्लीज हे मातशी दी. आता हितून स्पीकर सर क्लियर कट I'll come to the technical point. Clear cut it says कि annual hours is 955. Annual hours is instructional hours. You're talking about 1,100. It says 955. It says hours for study, practice, yeah, home study and projects padha. It is 245 hours. म्हणजे 955 plus 245 हे झाले 1200. This is the National Credit Framework SOP. Now, Speaker Sir, I will place the affidavit put by the Director of Education in the Bombay High Court when this NEP question came. Lokank point number 7 हे मातशे दी मुखेलमंत्री मातशे दी. हे affidavit आहा गोवा गव्हर्नमेंटाचे जे affidavit point number 7 Speaker Sir, it says, I say that the commencement of the academic year from system, म्हणजे old जे system आशिल्ले जुनान, ते systeman ते सांगता, I say that under the old system only 1,045 number of instructional hours are completed. Instructional hours 955 जावपाक जाय म्हणून. मागीर तूं भुरग्यांक एप्रिला म्हयन्यान ओतान कित्याक थिंगा 3 वरां पासत हाडटा. The NEP, as per the old system, as per the affidavit given by your Director of Education, he says 1,045 hours. And you are 55 hours, so you are already, the system is already there. So when, Speaker Sir, Mugalo Prashna sa, this is the affidavit also I have given, and I have given also the framework. That means April, question तुमचं विचारा न्ही. Speaker Sir. Basically, the government should admit, Honorable Chief Minister, please admit that the school start policy today is premature and is on a wrong academic footing. Janna already 1,045 hours are happening in the old system. You require 955 hours plus 245 of other learning hours. Why are children, Speaker Sir, put and sent in the month of April? हे तुझ्या जुना सिस्टमा करून जाता. हेजेर तुवें म्हाका पॉइंटेड आन्सर दिसो. स्पीकर सर, NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना हांवें ऑल द स्टेक होल्डर्स जे प्रायमरी सेकंडरी हाजे सगळ्या जाणांक विश्वासान घेतल्या. स्पीकर सर, आमी PTA मिटींग घेता तालुका लेवलाचेर वचून आमी PTA स्कूल मॅनेजमेंट ह्या सगळ्या जाणांक कॉन्फिडन्सान घेवन एप्रिलांतल्यान सुरू करपाचो आमी हे सुरवात केला. स्पीकर सर, आनी एक हांव गोश्ट मुद्दामून सांगता. बऱ्याच जाणांची गोंयकारांची सामान्य भुरगीं ही गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी आनी एडेड हायस्कुलांनी शिकता. आतां रिची जी आसा हांची भुरगीं जी आसा पळय न्ही ती आमी इंटरनॅशनल स्कुल्स आनी ह्या तरेच्या हायस्कुलांनी शिकता. सामान्य भुरग्यांक जर आमी एप्रिलांतल्यान फुडल्या वर्साचो जर प्रोग्राम स्टार्ट केलो जाल्यार तांच्या तकलेंत फुडलो 1 वर्सभर हो स्टडी मटिरियल जो आसा तो वता आनी त्या निमित्तान NEPच्या पॉलिसीच्या निमित्तान आमी अशा पद्दतीन ह्या भुरग्यांक पुराय सिलेबस हो इन एडवान्सात सांगू शकता. ताजें म्हणणें आसा की आमी एप्रिलानूच कित्याक सुरू करता, वाय नॉट यू आर स्टार्टिंग इन द मंथ ऑफ जून. आमी एप्रिलाचे म्हाका दिसता हार्डली 20 days हे जे आसा पळय न्ही हे आमी यूज करता. हांगासर प्रॉब्लेम स्पीकर सर, कारण बरे टीचर ऑलरेडी 30 एप्रिल पर्यंत ह्या सगळ्या टीचरांक स्कुलांनी येवपाकूच जाय. आनी इट इज अ कंपल्सरी फॉर द टीचर. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री, see, let's not talk about, I'm talking very technical. You said 1,200 hours. As per National Credit Framework, 1,200 hours is broken into 955 hours and 245 hours. That is what NEP says. Let's talk only about NEP. NEP चे system jenna 1,045 hours, jenna director affidavit dita कोर्टान की आपूण जे जून सिस्टमान हे 1,045 hours जाता. आता सरकार why एप्रिलाच्या म्हयन्यान ओतान jenna see, you have to say that the policy is flawed. This what other stakeholders is not the question. Parents are also not wanting to send their children in the month of April. आमकां सांगलोले NEP लागू हे केलें मो, पूण जे नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्काचे जी ओरां आहाय 1200 जे 955 hours ऑलरेडी इंस्ट्रक्शनल आवर्स ऑलरेडी तेज मायज पोन्ने सिस्टमा जाता.
जाल्यार मागीर भुरग्यांक कित्याक एप्रिलाच्या म्हयन्यान ओतांत हाडटा बिकॉज मुखेलमंत्री सी यू प्लीज आस्क युअर डायरेक्टर टू लुक इन टू इट because this 1,100 hours, 1,200 has created confusion. They themselves were confused. No, it's very clear. You said now 1,100 instructional hours. I gave you the National Credit Framework Policy SOP that has been given by the Modi government to every state. So, Mukhel Mantrin, Janna Burgyang Atta, under the pretext of NEP, I believe this is a wrong step. It is technically not sound. It is on a wrong footing. We are taking 20 days of children in keeping them in the hot sun. आज थिंगा 3 वरां जेन्ना तुम्ही घालता सारको टाइम टेबलूय ना. आज जोरी तोर आमी चोयला स्पीकर सर जे ऑडिटिंग जोरी चोयल्यात ह्या इस्कॉलांत एनेक्शर 2 जोरी तोर चोयल्यात जेन्ना आमी इंचाले स्ट्रक्चरल आनी नॉन स्ट्रक्चरल जे ऑडिट जावपाक जाय. पेडणे तालुका, बार्देस तालुका, तिसवाडी तालुका, पोंडा, धारबंदरा, केपें, काणकोण, मुर्मुगांव हेजे अजून स्ट्रक्चरल ऑडिट सेफ्टी ऑडिट जावंक ना. बिकॉज जेन्ना भुरग्यांक आमी ह्या ओतान धाडटा अंडर द प्रिटेक्स्ट ऑफ NEP स्ट्रक्चरल ऑडिट लास्ट budget session honorable chief minister said he would take up entire schools. Today in your answer there are so many talukas in which the shed is not safe. आमचे काणकोण जे रिपेर वर्क जाले फॅन पडो प्लास्टर ऑफ पॅरिस पडे आमी पत्र बरयल्ले मुखेलमंत्रीक that in the rainy season all these things have happened. म्हाका दिसता clear cut मुखेलमंत्रीन आमकां assurance दिवपाक जाय. Number 1 that this NEP guidelines जे पड्या we are not working as per the NEP guidelines, as per the National Credit Framework guidelines. We are sending children there 20 days in the month of April hot. जेन्ना वयता थिंगा सारके वयला सारके हेंच ना. They were sent into panchayats, into temples. And when will you create this safety audit? Mukhel Mantri Bab, here Mashe to Laksh Gal, call your director. This is an education debating here. When we debate on education policy, Magadista Speaker Sir, Mukhel Mantri, please look at this very seriously. Speaker Sir. Structural audit, आणि हे जे हय बोल NEP चे structural audit आसा. Speaker Sir. म्हजो डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन सेक्रेटरी ऑफ एड्युकेशन सगळे जाण हांगासर आसा. हावजान चलपी डिबेट सगळे जाण आयकताय बी. 955 hours हे पयलीं मेन्शन केल्ले करिक्युलम फ्रेमवर्कान ताज्या उपरांत आफ्टर दॅट क्रेडीट फ्रेमवर्क हॅज इन्क्लुडेड एंड वीच टॉक्स अबाउट 1200 लर्निंग अवर्स. ते जाय जाल्यार हांव दिता. स्पीकर सर करिक्युलम फ्रेमवर्कान हो जो कन्सेप्ट सांगला ताज्याच प्रमाणे आमी फुडें वता. आणि ताकाच लागून स्पीकर सर आमी जे म्हणटा की एप्रिलान आमी हो ब्रीज कोर्सा खातीर ते 20 दीस हे आमी यूज करता आनी वीच इज गेटींग एडॉप्टेड ऑलरेडी. फाटल्या वर्सा सगळे भुरगे ह्या कोर्साक आयले. पेरेंट्सूय बी ह्या बाबतींत Honorable Chief Minister, it is because of PTA parents that they want. It's a different issue. But it is you should not say that it is as per NEP. If parents want, if the PTA wants, there is not a that let the parents decide. But तो पेरेंट्साच्या वाटेंतल्यान उलयता काय टिचराच्या वाटेंतल्यान उलयता? ना ना हांव सांगता की ती NEP पॉलिसी प्रमाणे जी ओरां तुमी सांगता की हेज लागून एप्रिला NEP लागून भुरग्यांक इस्कला हाडपाक जाय ओतांक घान दवरूंक जाय. हे जेन्ना गोरमीन हाडटा तेन्ना गोरमीन हांकां हाडटा हॉलिडे कित्याक मेळटाली गोरमी आमो मेळटा आनी तेजे वर्क लोड आनी कित्याक वाडयता. NEP मीन्स मागीर म्हणटलो चड पावस पडटा तेन्नाय बी मागीर आमी म्हणटा चड पावस पडलो भोवरो आयले काय आमकां सुटी दिवची पडटा. नाय जाल्यार त्याती हे 20 दीस जे आपण एप्रिल महिन्यात आम्ही भरून काडटा. ऑडिटाचेर सांगता स्पीकर सर 568 स्ट्रक्चरल ऑडिट ऑफ द गव्हर्नमेंट स्कूल आम्ही कंप्लीट केला आणि उरल्या अप्रॉक्सिमेटली 302 गव्हर्नमेंट बिल्डिंगचे ऑडिट कंप्लीट करपाच्या या महिन्या भितर आमचो पीसी ते स्ट्रक्चर सेफ आहे 302 मध्ये सेफ आय थिंक भुरगी आहे आणि सध्या आम्ही प्रिलिमिनरी वचून पळयला ह्यो स्ट्रक्चर सेफ आसा. स्पीकर सर आम्ही ज्याची टेस्ट करपाक जाय अशी नॉन डिस्ट्रक्टिव्ह टेस्ट NDT ही 9 गव्हर्नमेंट स्कुलाची केल्या. त्या खातीर आमकां गरज आसा जाल्यार त्या स्ट्रक्चरल ऑडिट 100% सगळ्या स्कुलाच्या हांव कंप्लीट करता. केन्ना एक म्हयन्यानो विदिन अ मंथ. Honorable Speaker, NCF आमचे दिता National Credit. हाटले हा नरे लाईनी नो दिता दिता पयलो NCRF prescribes 1,200 notional hours. Give one to Chief Minister quickly.
just take the begin. One to Honorable Speaker. I've just taken the relevant page. Please look at paragraph 3, the total notional learning hours. You got that? Total notional learning hours for 1 year education across notional, the word is notional, across school education, higher education, so and so has been agreed to be 1,200 hours per year for the purpose assignment of credits for which students shall be awarded 40 credit subject. Look at the last paragraph. The learning hours may include classroom learning, teaching, practical, laboratory work, innovation, labs, class projects, assignments, tutorials, sports and games, yoga, physical activities, performing arts, music, handicraft work, social work, NCC, bagless days, examination, class tests, quizzes, assessment, vocational education, training and skilling, minor or major project, field visits in skill education, as well as internship, apprenticeship on the job, OJT, and experimental learning, including relevant proficiency and professional learning. This is known as notional. That is 1,200. Now your NCF. Please look at this NCF. 4.3. 4.3, which is at page 135. Please look at E, 4.3E. Given the wide range of contexts in which schools operate across the country, a working school week has been taken as 5.5 days, with Saturdays half working days. And G, given the range of subjects in different stages and reasonable number of hours spent students can spend in a school, a working school year would amount to around 34 working weeks of around 29 hours of instruction hour per week. And calculated with this, please look at page 137, 138, page 138, where there is a chart. Do you get the chart? Yeah. The chart shows R1 plus library, R2, everything given, annual hours, and when you total that, it comes to 955 hours. Now this 955 hours, please look at it. All these items are shown here. Now your answer, which you have given today to us, please look at page 13 of the PDF. I will just give you what you have given in page 13. You have annexed that circular. I'll just give a copy quickly. It's there in the PDF, but it's page 13 of the PDF. I've just given the relevant page. 13 and 14 I've given. First page I've given, so you know which circular. And this is page 13 and 14. Middle stage, you got that? 6, 7, 8. And there's a chart now. Language, language 2, 3 and all this. And they're given total 1,200. If instructional hours are going to be 1,200, how are you reconciling the notional hours of 1,200? You understanding what I'm asking? Now today, just now you had given us that 31st of May 2024. That is also at page 18, 17 and 18 of our PDF file. It is there. Look at page 18. Please read what is written there. There's the chart where it gives 1,200 hours. And please look at the note. It may be noted that the above credits and numbers of corresponding hours. You got that line? Note which is down there. There's one credit. After that, subject, curricular, there's a chart. Total 1,200, which is for languages, maths, science, social science, interdisciplinary area, vocational education, physical education, art education. So this is instructional hours, which becomes 1,200. Now understand this down at the note. It may be noted that the above credits and number of corresponding hours have to be earned by the students and need not necessarily correspond to the classroom workload on the subject teacher. Additional hours for credits required to be completed beyond classroom teaching will have to be met through project work, assignment, field visits, internship. This is contrary to what NCF is saying. That is part of your 1,200 notional hours. And your circular is going contrary to it. How do you reconcile? Because in the High Court also you have said this,
you're increasing the number of days to start it in April because you need to meet 1,200 hours. So how do you reconcile this? Because if you're adding here, how do you reconcile? That's the question which I've got. स्पीकर सर, हाजेर सांगता आसतना आमी 1,200 अवर्स ह्यो नॅशनल अवर्स म्हटलेले आसा आनी तेज्या खातीर आमी 1,100 इज एन इन्स्टिट्युशनल अवर्स जे स्कुलान ती स्पेंड करतले ते 1,100 दीस आसतले आनी 1,200 हे तेंचे 100 दीस इन्क्लुडींग रेस्ट ऑल सब्जेक्ट जे तेंच्यांनी सांगले आमी दिल्लो असायनमेंट आसतलो आमी दिल्ल्यो रेमेडियल क्लासीस आसतल्यो बाकीच्यो सगळ्यो वीच इन्क्लुड्स 100 अवर्स आनी वीच ऑल टुगेदर इट इज 1,200 अवर्स. तेचेर जे सगळे डिफरन्सीस हे जे दाखयले पळय न्ही हे सगळे कन्सिडर करून आमी हो जो सर्क्युलरूय काडला आनी लोकांक क्लियर केल्ले आसा आनी इवन दो ऑल द स्टेक होल्डर्स वी हॅव टेकन इन टू द कॉन्फिडन्स आनी ताज्या उपरांत जे इम्प्लिमेंटेशन केलां. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की फाटल्या वर्साय बी हाजेर कंप्लेन कोणाचीच नाशिल्ली. सगळे पेरंट्स, टिचर्स आनी ऑल मॅनेजमेंट दे आर हॅपिली म्हणजे एडॉप्टेड फॉर दीस. म्हाका दिसता ह्या वर्साय बी हो बारीकसो हे जो आहा पळय न्ही, नो डावट एफिडेविट दिला ताच्या संदर्भात हे एप्रिलांतल्या 20 दिसाच्या खातीर हे सगळे डिस्कशन सुरू आसा इन शॉर्ट. बट आमी हे करता. So that note is wrong. Note is wrong then. Because you're adding hours. Please look at that. That can be reconciled. You can withdraw that part. सर, हांव लिगली हातूंतल्यान वचना कारण लिगली एफिडेविट कितें दिला आनी तितून हांव वचना. बट No, I'm not on the affidavit part. I'm on this your note here in your circular. Note in the circular. You're adding hours. You're saying beyond that you will have to go. Please look at that note. Additional hours for credit will be completed beyond classroom teaching. I'll check. हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाक चेक करपा लायता. That's it. बरें बरो. स्पीकर सर, आता जसे मुख्यमंत्र्यांनी एक रिप्लाय दिली स्ट्रक्चर सिंपल विचारता स्ट्रक्चरल ऑडिटाची रिप्लाय दिली. क्वेश्चन विचारा, बाकीचे भाषण क्वेश्चनूच विचारता विचारूपाक तरी दी. स्पीकर सर, स्ट्रक्चरल ऑडिटाची जी रिप्लाय तुम्ही दिली की 1 महिन्या भितर स्ट्रक्चरल ऑडिट करता म्हणून. आता सिंपल आसा, हांगा खुबशे तुमच्या धारबांदोड्याचे प्रायमरी स्कूल्स आसा, GPS आसा, ते डॅमेज्ड म्हणून आसा, पार्टली डॅमेज्ड, टोटली डॅमेज्ड ऑर मेंटेनन्स रिक्वायर्ड असे खुबशे रिप्लाय आमकां मेळटा. स्पीकर सर, एक आमच्या सांगंद्रे मतदारसंघान असे खुबशे स्कूल्स आसा तितून हे अजून पर्यंत रिपेर सारखे जावंक ना. मागीर आमकां प्रायवेटली करचें पडटा, आमकां खंय थंय PTA मेंबरांक घेवन जो आमी घेवन ते करचें पडटा. आनी हे रिक्वेस्ट स्पीकर सर हांव आमच्या मतदारसंघाचे सांगता कितले फावटी केले, मुखेलमंत्र्या फुड्यान मांडले. स्पीकर सर, म्हाका इतलें विचारपाचें आसा कित्याक नोडल एजन्सी एका डिप्लॉय करतले काय कित्याक लागून बिल्डिंग्स सद्याक आतां कितें आसा PWD बिल्डिंग्सा कडेन हे सगळे दुरुस्तीचे आसा. PWD बिल्डिंग्साक 100 कामां आसता, ते 100 कडेन धांवता आनी हे जे प्रायमरी जो प्रायोरिटी टिचर घेवपाक जाय कित्याक पयर आमच्या आदोशे एक हे आसा थंय हे देंवले आमी आतां ते रिपेर करून घेतले, प्रायवेटली रिपेर करून घेतले. पण हे जे प्रश्न विचारा स्पीकर सर, माझो प्रश्न विचार. माझो प्रश्न सिंपल आसा की स्ट्रक्चरल ऑडिट तुम्ही आता करतले म्हणटात, कंप्लीट करतले एक महिन्या भितर. हेच्या पयलीं ऑडिट हे केल्लें आसा. ही जी बाकीची कामां आसा दुरुस्तीची, रिपेर जावं मेंटेनन्साचे जे कामां आसा ती खंयच्या एजन्सीचे थ्रू करतले आनी कितल्या टायम फ्रेमा भितर तुम्ही हे कंप्लीट करून घेतले कित्याक रोखडोच पावस येवपा आसा. स्पीकर सर, स्ट्रक्चरल ऑडिट 506 शाळांचे केला. 302 शाळा स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाचे उरला. थोड्यो शाळा रिपेर करपाच्यो ज्यो उरल्या. स्पीकर सर, ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस परत सांगता म्हणजे PWD बिल्डिंग डिव्हिजन हेन्सफोर्थ बाकीची सगळी कामां सायडीक दवरून टील जुनातली शाळा परत सुरू जावच्या पयलीं ह्या शाळा जी आसा पळय ह्यो सगळ्यो शाळा 100% रिपेर करून दिता, इन्क्लुडींग तुज्यो सांताद्र्या मे एंड तेच म्हटलां जुनान रावनाका. मे एंडिंगाच्या पयलीं सगळ्यो 100% शाळा एश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ हाऊस. फ्लोर ऑफ हाऊस सांगता कित्याक ना एक्सक्यूज आमकां एवरी टायम एकूच मुखेलमंत्र्याक हांव सांगपाक सोदता आमकां एवरी टायम मेळटा की PWD स्टाफ सारके ना सो ते डिले जाता. सो हे मातशें एश्युरन्स दिया तुमी की कशे भशेन बिफोर एंड हे कंप्लीट करतले वेन्सी. बस मी असो टायम भेटयता ताका उलोवन वेंजी बाबाक क्वेश्चन विचार. स्पीकर सर, जे एलेक्यू आन्सर दिला तेजे तुमी चोयले जाल्यार 242 स्कूल्स स्ट्रक्चरल ऑडिट जालें ना आनी ह्या रिपोर्टा प्रमाणे 14 स्कूल जी आहाय तेंचे सिलींग पडले, भुरग्यां जायत इन्सिडंट जाले थिंगा. NDT रिपोर्टा प्रमाणे 7 स्कुलांनी सांगिलां की इस्कॉल शिफ्ट करपा जाय आनी तुमगे गव्हर्मेंटाक गेले एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक हे परमिशनां रावता स्कूल शिफ्ट करपाक.
although it is given as unsafe. So 4 schools have been written as unsafe. Speaker sir, हांव एकूच सांगो सोदिता 98% जे ऑडिट जाला ते इस्कलान रिपोर्ट चोयल जाल्यार तुमकां सांगिलां द स्कूल्स डू नॉट हॅव फायर फायटींग फॅसिलिटीज. आरपोरा उज पेटोन एडल्ट लोक हँडल करूंक जायना. आज आमगेली 98% ऑडिट जालो इस्कलांक फायर फायटींग फॅसिलिटी ना. हो सरकाराक उस्क जाता जायना. फायर फायटींग फिक्स्ड फायर फायटींग फॅसिलिटीज सगळे इस्कलांनी घालपाचो प्रयत्न हो सरकार करतलो. यार फकत एक्सटिंग्विशर घालतलो कित्याक एक्सटिंग्विशर घायल म्हणटरी तो एक्सटिंग्विशर चलोवपाक आनी ऑपरेट करपाक कोणाकोण ना कित्याक तुमी ड्रील करनाय. सो फिक्स्ड फायर फायटींग सिस्टम सगळे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान घालपाक हो सरकार केन्ना पुसान घालपाक एश्युरन्स दितलो. जुना म्हयना इस्कॉल कॉमर्स जातली तुगे टेंडर केन्ना आउट जातलो वर्क ऑर्डर केन्ना मेळटलो सो दॅट फिक्स्ड फायर फायटींग सिस्टम्स आर प्लेस्ड इन ऑल गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल्स. स्पीकर सर, आत्ता जो विषय सांगला त्याच्या प्रमाणे आमच्या 302 गव्हर्मेंट स्कुलां हे अजून ऑडिट करपाचो आसा. दॅट इज एक इशू स्पीकर सर. आणि हे सगळें सांगता आसतना आमी 100% स्कुलां रिपेर करून ती जुनाच्या पयलीं दिवपाचें फ्लोर ऑफ द हावस सांगलें. जे सिलींग पडलें म्हणटा पळय न्ही स्पीकर सर, थंयसर जो सिलींग घालतात आमी आतां 40 त्या खातीर सगळ्या स्कुलांनी सांगला की तुम्ही कितें म्हणटा तर प्लास्टर ऑफ पॅरिस फकत फायर फायटिंगाचे उलय. प्लास्टर ऑफ पॅरिस तो हे यूजच करू नका कारण ताका डायरेक्टली म्हणजे टॉपच्यान फॅन घालप आनी हें सांगला त्या खातीर. आनी फ्लोर पडलो अशें केन्ना जावचें ना. सिलींग पडलें अशें केन्ना जावचें ना. दुसरें स्पीकर सर, तो जे फायर एक्सटिंग्विशर म्हणटा आनी फायर सेफ्टी ऑडिट जो म्हणटा पळय स्कुलांचो स्पीकर सर, एक म्हणजे स्कुलांनी खंयच्याच कुकींग फॅसिलिटीज किंवा अशा पद्दतीच्यो कसलीच फॅसिलिटीज ना किंवा थंयसर चुकून सुद्दां जे लायटर न्ही फस्ट सुद्दां कोणी यूज करचें न्ही. तो जे सांगता वगीच जर फ्लोर ऑफ द हावस फाल्यां सकाळी म्हणा जावं 2 मिनटां भितर करता जाल्यार ते योग्य जावचें ना. इट इज आत्ताच्या घडीक हांव चॅक करपाक लायता स्पीकर सर. बट थंयसर खंयसरूच म्हणजे चुकून सुद्दां खंयसर बाबा उजो पेटपाची हेजी तेजी शक्यता ही चुकूनय नासता. शाळे भोंवती बी तितके आमी प्रिकॉशन्स घेता. हांव वगीच सांगचो ना की आमी सगळे कडेन फायर एक्सटिंग्विशर लायता. दॅट इज अ रॉंग सांगप जातलें. आमी 100% काळजी घेता की चुकून. बट इट इज पार्ट ऑफ द चेकलिस्ट नो. इट इज अ फायर फायटिंग एक्सटिंग्विशिंग सिस्टम आसपा जायो. सो इफ इट इज पार्ट ऑफ द चेकलिस्ट दॅट मीन्स थिंगा रांदपाक गरज ना. आसपाकूच जाय हुंयसर पेटपाक शकता. आपल्याक खूब खबर आहा म्हणून ते सगळे हांगासर ज्ञान धाडचें अशें कांय ना. तू बिरान दिसना उज पेटल जाल्यार भुरग्यांक त्रास जातले. शाळेन उजो केन्ना पेटचोच ना. उजो पेटपा ना. एक्सटर्नल सोर्साचो उज पेटपाक शकता न्हू सीएम. ना वी आर टॉकिंग समथिंग विच इज व्हेरी सिरियस. तू म्हणटा चेकलिस्टाचे घायलो आहा न्हू दॅट मीन्स देर इज अ रिक्वायरमेंट. आमी काळजी घेता ना केन्ना एक एश्युरन्स दी. प्रश्न क्रमांक 2 ते गेले. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, I support for local vegetable farmers. आज आमच्या पेडण्या सारख्या गावान खूबशे आमचे फार्मर्स आसा. आमच्या भाजी जे आयज उत्पन्न करतात आनी ती भाजी व्हरून आमच्या पेडण्या म्हापसा तशेंच आमचे सगळे कडेन व्हरून आमचे लोक हे विकतात. जाल्यार हांकां लागून म्हाका दिसता जी आयज खुबशीं वर्सां जालीं 4 वर्सां जालीं ही फार्मर्सांक जी रेट आहा पळय भाजयेची ती खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा आनी ती सरकारान जाता तितली फास्ट हे करून तेंची रेट ही वाडोवन दिवपाची खूब गरज आसा. तशेंच पेडण्या आमच्या म्हाका दिसता हे भाजयेक रेट वाडयना अशें म्हणून फार्मर्स म्हाका दिसता खुबशे कमी जायता. तेका लागून सरकारान जाता तितले फास्ट हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आमच्या जे आमचे पेडण्यान प्रोक्युरमेंट सेंटर आमच्या पेडण्यान आसा जाल्यार म्हाका दिसता इब्रामपूर गांवान आनी एक सेंटर जावपाची खूब गरज आहा. कित्याक तांकां डिस्टन्स खूब पयस जाता. इब्रामपूरसून आमच्या पेडण्या येता जाल्यार तांकां
24 किलोमिटर जाता ताका लागून एक रिक्रुटमेंट हे सेंटर इब्रामपुरी गांवांत जावचें. तशेंच 2012 तांकां कोल्ड स्टोरेज मेळटाली म्हाका दिसता त्या टायमार कोल्ड स्टोरेज आसलेली, पूण आतां सरकारान ती कित्याक बंद केल्या तें सांगचें. आनी जाता तितलें तांकां कोल्ड स्टोरेज तांकां दिवपाची खूब गरज आहा, कित्याक जी भाजी दुसऱ्या दिसा ती उराना पिड्ड्यार जाता, ताका लागून हेजेरूय हे दिवपाची खूब गरज आहा. लक्ष क्वेश्चन कितें? क्वेश्चन उलयला तेजेर सरान आन्सर दिवचे एकदाच सगळे. माननीय मंत्र्यांनी जाप दिवची. स्पीकर सर, बरें दिसलें की त्यांनी एकदाच सगळे आन्सर करचे म्हणून सांगलें. परत परत विचारून हय आन्सर करून येता. आनी एक लास्ट क्वेश्चन कितें? तूं विचारले मरे 3 विचारले, तुका कळोंना तें. ताका कळोना सगळे. लास्ट पेडण्याकाराचे प्रश्न लास्ट एक विचारता. अरे ते गेले लाव मिरच्याचे प्रश्न तुम ते आलू लेलो को तो ऐस दिसता. अरे ते पेडण्याकाराचे नाना पाटेकर म्हणटा आलू लेलो ते भाशी कारभार चलवले तुम्ही. आलू लेलो, कांदा लेलो, आलू से टमाट सोना लेलो. निकलेगा. हांगा आलू और टमाट लेलो दी, भेंडी लेलो. आलू से सोना निकलेगा म्हटलेले. हा हे बरोबर आहे. आलू से सोना निकलेगा. लास्ट क्वेश्चन उरला ते आयज आमच्या सरकारान तांकां सपोर्ट दिवपाची गरज आहा. जे आयज जेन्ना फार्मर्स आसता तेन्ना तांकां 1000 स्क्वेअर मिटर ते फार्मिंग करता जाल्यार तांकां खंयसर तरी गव्हर्मेंटान स्किमींक लागून हे करचें तांकां. तशेंच जे आयज आमचे धाकटे प्लॉटांनी जे फार्मिंग करतात भाजयेचो हे करता जाल्यार तांकां गवे रेडे खुबशे त्रास करतात. ताका लागून तांकां जे आमचे WRDन जे आतां फेन्सिंग घालपाक तेंच्यांनी हें केल्लें पळय तशेंच हांकांय तांकां फेन्सिंग घालून दिवपाची खूब गरज आहा. कित्याक जेन्ना गवे रेडे हे करतात तेन्ना तेंचे ते सगळे भाजी बी खावन तेंचे नश्ट करून उडयता. हे आतां सगळे आन्सर मातशे दिवपाचे सर आनी एज फास्ट तेंचे हे करून दिवपाचे सॉल्व प्रॉब्लम. स्पीकर सर, मानादी आमदार बाब प्रवीण आर्लेकर हांच्यांनी विचारलेलो प्रश्न पयलीं म्हणजे फार्मर्स कमी जावंक ना. फार्मर्स हे आमी 2021-22 जे 1102 आशिल्ले ते आज 25-26 1295 फार्मर जाल्या. दर वर्सा हॉर्टिकल्चराक भाजी घालपी फार्मरांची संख्या ही वाडत आसा. स्पीकर सर, म्हाका सांगपाकूय बरें दिसता की दर वर्सा आमकां भाजी जी घालता ताजी टनेजूय म्हणजे मॅट्रीक टन जर पळयत आमी जाल्यार ती बी दर वर्सा वाडटा. स्पीकर सर, आमी तांकां जी अमावंट पेड करता ती ह्या वर्साक पळयत जाल्यार 532 लाख रुपया आमी आतां पर्यंत पेड केल्या. दर 3 म्हयन्यांनी ही अमावंट ही पेड जाता. स्पीकर सर, तिसरी गजाल प्रोक्रुटमेंट सेंटर तांणी जे इब्रामपुरा आमकां आनी एक सेंटर दी म्हटलां. पेडण्याकार तशे भाजी लावपी कश्ट करपी समाज आसा त्या ती तांकां नवीन प्रोक्रुटमेंट सेंटर जे जाय ताजो हांव विचारूय करता आनी म्हज्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक त्या पद्दतीचें डायरेक्शनूय दिता. स्पीकर सर, आमी पळयता की हांकां एसिस्टंट आमी 2 तरेन दिता. एक म्हणजे आमच्या डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फतूय बी आनी डायरेक्टर ऑफ हॉर्टिकल्चराच्या मार्फत. पण आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार 75% आमी एसिस्टंट जे शेत करता त्या सगळ्या जाणांक दिता. आमी वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो बियाण्यो ह्यो तांकां दिवपाचे सातत्यान आमचो प्रयत्न आसता. तांकां बोरवेल मारपा खातीरूय आमी पयशे दिता. तांकां इरिगेशन सिस्टम घालपाक आमी 90% सबसिडी दिता. स्पीकर सर, हाज्या व्यतिरिक्त आमी तांकां डीप इरिगेशन आनी फेन्सिंग हाज्या खातीर 90% सबसिडी दिता. स्पीकर सर, आमी आतां रेट थरयता आसतना म्हणजे एक गोष्ट बरोबर आहा की हो रेट आमी 5 वर्सां पयलीं थरयल्लो आनी तेन्ना 150% ऑफ द तेंचो टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट हो कन्सिडर करून थरयल्लो. बट तुवें जो रेट वाडोवन फार्मर्सा खातीर मागला ताजो डेफिनेटली आमी विचार करता आनी ताजो कितें तरी रेट वाडोवन दिवपाचें जे पयलीं हांव एकदां सपोर्ट प्रायस तेंचो वाडोवन तोच सांगता तुका. सपोर्ट प्रायस म्हणजे तेंचो रेट ना. आमी डेफिनेटली तुवें सपोर्ट प्रायस जो मागला पळय न्ही आमकां फार्मरा खातीर हो सपोर्ट प्रायस दिवपाचो. कारण आमी स्पीकर सर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल खूब मोठ्या प्रमाणात माननीय मुख्यमंत्री प्रश्नकाळ सोंपलो. खूब मोठ्या प्रमाणात वाडयला. आमी स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमेच्या अंतर्गत तांकां सपोर्ट करता. स्पीकर सर, प्रश्नकाळ सोंपलो. आमी फुडलो विशय घेवया. 0 ओवर. स्पीकर सर,
झिरोवार आमी घातलेले आमगे काय कितें एडमिट केलें ना आमी घातलेले ऑन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ मिडल ईस्ट एंड सेफ्टी ऑफ गोवन. माननीय आरोपी दोन गजाली आसा. तुमचो तिगांचो जो पळय हे आसा पळय न्ही शुन्य काळ सेम आसा. एक काम करा, तुमचे ऑलरेडी कॉलिंग अटेन्शन एडमिट केल्लें आसा. तुमकां रिटर्न रिप्लाय मेळटले माननीय मंत्र्या कडल्यान. आमचे न्हू आमी कॉलिंग अटेन्शन जाय जाल्यार पळय तिगांचो प्रश्न आसा तो तिगांचे शुन्य काळ पळय आसा न्ही स्पीकर सर एकूच ह्या हाऊसान एक प्रथा झालेली आसा. व्हॉट इज देयर फॉर अस टू मेन्शन वी आर ओनली मेन्शनिंग इट. यू डोंट गिव एन आन्सर. अरे इट इज अ रिलेटेड सब्जेक्ट. ही स्ट्रॅटेजी जे पण ह्या प्लीज डोंट लुक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वी डिस्कस माननीय आरोपी आर 0 आज 110 आर शुड बी माननीय आरोपी ऐकून घ्या तुमकां पळय हांव तुमकां तिगांकय शुन्य काळ मेन्शन करपाक अलाव करता पूण कॉलिंग अटेन्शन जे पळय आसा पळय न्ही कॉलिंग अटेन्शन ऑलरेडी तुमकां मंत्र्या कडल्यान आन्सर मेळटलें. आमी मेन्शन करता एक मेन्शन करता स्पीकर सर फियर एंड एन्झायटी due to the escalating conflict in the Middle East, where a large number of Goans are employed and residing. Families in Goa depend on remittance sent by their members working in countries affected by the present tensions arising out of the US-Iran-Iraq conflict. There is fear and uncertainty among Goan workers regarding their safety and job security. Evacuation arrangements are required in case of the situation further worsen. Because the government should establish a dedicated desk to work for collecting data on Goans and work with the central government for providing assistance, including a helpline for those in distress. Speaker sir, the safety of Goans should be our priority. Just saying भिवपाची गरज ना म्हणून जावपाना. This issue should be taken seriously on top priority. पयलीं नांवा प्रमाणे सर घेतलो विधवाक अलाव करता तुमकां. श्री अंतोन वास. Speaker sir, this is inform you that one person by name of Ashley, resident of Airport Road, Chikali, who is operating in the name of Team SA, has trespassed into the property of Kotali Komdar village of Murmunga Taluka. The said illegality needs to be immediately stopped, along with immediate action against the said person as well as the contractor for carrying out the illegal encroachment in the term of the provision of the Code of Well as the term of Goa Land Provision Act in survey number 181/1 and survey number 183/1 Kotali Komdar. Sir, हांगासर आमचे कोर्टाली जी कोमदार आसा ते इलिगल रोड चालू आसा, एक्सेस रोड चालू आसा, ते विदाउट एनओसी ते ताचेर एक्शन घेवपाक जाय. जॉइन कर उल्लासा क्रूज सिल्वा. Sir, it will come in bulletin part 1. You need to join कर. Speaker sir, I wish to highlight the growing fear and anxiety among students, parents, scout masters, guide captains, head of school and management due to non-allocation of periods for scouting guiding activities under NEP 2020. Since the academic year 2024-25, this policy has seriously affected 214 schools across Goa, impacting nearly 50,000 student members. Scouting and guiding are not just extracurricular activities. They are vital for character building, discipline, leadership and community service. Denying time for these activities undermines holistic education and the spirit of NEP itself. I urge the government to immediately address this issue, restore dedicated periods for scouting and guiding, and reassure our students and educators that their concerns have been heard. Speaker sir, already Scout and Guiding Association committee meeting on 8th August 2025 Siyamaka meeting area. And Siyaman already assurance दिल्ले आणि डायरेक्ट केले डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनान 2 पिरियड पर वीक दिवचे म्हणून. स्पीकर सर आता म्हाका दिसता नेक्स्ट इयर्सान हें डिस्कंटिन्यू जातलें. सो म्हाका एक एश्युरन्स जाय एटलीस्ट 2 पिरियड पर वीक तांकां दिवचे म्हणून स्काउट एंड गायडिंग. नोटेड स्पीकर सर. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. Speaker sir, rising fear and concern by the villagers of Bicholim and Latamase area due to a lack of a consistent ambulance facility in the area. Currently, only one ambulance covers the entire village region of Bicholim, which is stationed near Latambarse village panchayat. The villages in Bicholim constituency are geographically scattered, and hence one ambulance is on call or engaged. It takes a longer time to wait for a substitute ambulance.
Therefore, it is sincere request to the government to provide us with another ambulance in the interest of providing timely emergency health care. Sri Krishna Sarkar. Because sir, fear and anxiety in the minds of people of Vasco constituency regarding regular shortage of water quantity which is being released on a daily basis to Vasco constituency. Anxiety is coupled with the fear that with the summers fast approaching, the thought of facing summers with less water supply is creating a panic situation. Concrete steps the government intends to take to tide over this very serious issue. So last time माननीय मंत्र्यान मीटिंग घेतिल्ली म्हाका दिसता डिस्ट्रिब्युशन खंय तरी मातशें स्ट्रीमलायन जावपाची गरज आसा. सो एक परत एकदा मंत्र्यान मीटिंग घेवची अशी आमकां दिसता कित्याक फुडें समर जाता म्हणून. Because sir, entire requirement of Margua Taluka is around 80 MLD and we, for last 1 month we are supplying 75 MLD. There are localized problems. It is not because of the shortage of water, but प्रत्येक फावटी दुसरे त्याच कॉन्स्टंटली त्याच एरियन भितर न्ही. रायट नाव देर इज अ प्रॉब्लम एट मांगोरील अँड सोसमोळे म्हणटा ती 2 बिल्डिंगेन आसा. आय विल डायरेक्ट दी कन्सर्न इंजिनियर्स टू लुक इन टू इट अँड बाय April 26 you will get another distribution line laid and there will not be any shortage, absolutely no shortage of water in the month of, as you have said, anxiety in the month of April, May. Yeah, thank you. Sri Viresh Borkar. I would like to draw the attention of the House to the delay in the commencement of the new block at the Institute of Psychiatry and Human Behavior IPHB, Bambolim. IPHB is the only specialized institution providing mental health care services in Goa and cater to a large number of patients from across the state. The construction of the new block was undertaken to expand facilities, increase bed capacity and improve treatment and counseling services. However, despite the infrastructure being developed, the commencement of the services in the new block has been delayed, resulting in continued pressure on the existing facilities and inconvenience to patients and their families. I urge the government to clarify the reasons for the delay and provide a definite timeline for making the new IPHB block operational at the earliest in the interest of strengthening mental health care services in Goa. Sri Chitarulkar. Fear and anxiety in the mind of people about a serious incident involving a farmer in another village of Penna Taluka. The incident has caused fear and concern among the local farmer community. The immediate step government intends to take in this regard. Speaker sir, पहली बिबटे वाघ येताले, आता गोवा रेडे येवंक लागले गावांनी. सगळी पोरसां बिरसां सगळी खावन काबार आता मनशाकूय मारूंक लागले. फाटल्या दिसा मोपा एअरपोर्टाच्या गेटीचेर गोवा रेडो उबो रावलेलो. म्हणजे लोकांक आता भंय जाला, ते लोकांक जिते मारून उडयता. सो रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की त्यांनी मातशें लक्ष दिवचें. Sri Sankar Bamonkar. Speaker sir, attention of the House is drawn to the serious inconvenience and danger being faced by the residents of the Murmugao constituency and computers along NH 566 at Headland, Sada and Bogda due to the non-reinstatement of roadside shoulder and pavement dug up in the preparation for the Formula 4 circuit race. The damaged stretch poses grave threat to the public safety with exposed metal rods and concrete debris creating hazardous condition for the pedestrian and motorist. Now that Formula 4 circuit race has been cancelled in the region, it is imperative that these excavated and damaged portions are immediately reinstated for the convenience and safety of the public. Step government intend to take in this regard. सर आमची फॉर्म्युला 4 तर पेडण्याक गेले सर, बट अजून थंयसर ते रॉड्स ती आसा पळय साहेब ती आमकां सदस्य मेन्शन केले न्ही, जिरोवर मेन्शन केले न्ही, मेन्शन केले नेक्स्ट सब्जेक्ट श्री विजय सरदेसाई. ती रॉड सगळी हे आसा आनी ते 2 एक्सिडेंट जाले साहेब त्याच्या लागून. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of students of professional colleges with regards to the discontinuance of the re-evaluation system in the state of Goa. पयलीं कशें आशिल्लें की रिइवॅल्युएशनाक तुज्यान ताजे मागीर 23 सुमार तांणी 5,000 रुपया पर पेपर अशी फी घाली. युनिव्हर्सिटी 5,000 रुपया पर पेपर.
ताजे मागीर 24 ताणें रिइवॅल्युएशन म्हणजे कंप्लिटली कॅन्सल केलें आनी आतां फक्त रिव्हेरिफिकेशन म्हणल्यार काउंट करप मार्क कितले पडले ते रिइवॅल्युएशन जावप ना म्हणटकर एग्जामिनराचेर अकाउंटेबिलिटी कशी आसतली हे स्टुडंट सगळ्या कडेन गेले गव्हर्नराक म्हऱ्यान गेले वायस चान्सलर रजिस्ट्रार आनी तुज्याय म्हऱ्यान आयले आनी ते म्हणटात की तूं सिंपथेटीक आशिल्लो म्हणून स्पीकर सर मुखेलमंत्री सिंपथेटीक आशिल्लो म्हाका एक अश्युरन्स जाय की न्याय भुरग्यांक मेळटा हें भुरग्यांक कळूंक जाय प्रोफेशनल कॉलेजीतल्या भुरग्यांक की तांचे पेपर रिइवॅल्युएट जातले हो उगीच बंद करप सिस्टम हो कित्या वयल्यान तो कळना आनी देर इज नो लॉजीक ऑर प्रेसिडन्स बिहायंड दीस सो म्हाका एक अश्युरन्स दिवचें Noted, Speaker. So I'll check with my secretary. Alex Lawrence. Speaker, sir, I draw the attention of the House that seafarers have approached me and enlightened me that the Chief Minister's assurance that their pension would be made permanent. Seafarers are a pride and a tradition over the centuries. The government will take the steps government will take in this matter for seafarers' pension to be made. Every year they are been given, so if they could make it permanent and make a provision in the budget, we would appreciate it. Sri Carlos Pereira. Attention of the House is drawn to the problems faced by the Goan community holding Portuguese passports residing in the United Kingdom in relation to non-issue of OCI card on account of revocation of the Indian passport, notwithstanding the directive from the Ministry of External Affairs dated 4th April 2024, which permitted individuals from Goa, Daman and Diu who suffered revocation of the Indian passport to also be eligible to apply for OCI card. The Indian High Commission United Kingdom only there is refusing to follow the directive of the Ministry of External Affairs dated 4/4/2024, claiming it has not received any instructions, keeping several Goans who have applied for OCI cards in London in the lurch. The steps the government intends to take in this regard. Honourable Chief Minister, you had last time taken up the matter. I noted. Can I just give this? You can. Sri Alton Nicosta. Through NRI Commission, you can take that up. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the issue of residents of Goa who are currently staying in the Middle East and other parts of the country for employment purpose and who intend to return to their hometowns in Goa. What steps does the government intend to take in this regard and assist them in returning safely to their respective native places? Speaker, sir, just one thing, Ankita sir, the special help desk with Ankita, Amgelia Kepe, last 5 days, the Pai Mela, he was on the airport, Kaina, the Kipa Moron Dola, Atkali. आमगे नाविले एडवोकेट प्रतिमा कुतिनोगे पाय मेला तेगे बोयण दुबयसून येवपाक होता तो फाल फ्युनरल दोला शी वॉज सपोज टू कम टुडे तेकाय ती फ्लायट म्हाका सुद्दां जाल्ला सो हय सो एक स्पेशल हें कुचें स्पीकर सर सरकारान म्हाका दिसता युएईचे दुबयचे देव बरो कर म्हळ्यार दे हॅव टेकन अटमोस्ट केअर बट आमगे हेल्प जाय थिंगा मातशें चोय एक चार्टर फ्लाइट कर न्हू एक काय ना तुमकां चार्टर फ्लाइट म्हळ्यार तुमको आहाय सीएम सायडीन तोंड दाखयत तसो Fear and anxiety in the minds of Goans in the Gulf and the seafarers who are working on the ships in the Gulf, their families all over Goa, due to the ongoing war between Iran and Israel, which is only escalating. Goans need assured support by arranging flights for those who want to come back, visa issues for those in the Gulf and who are holding OCIs, counseling support for those who require to manage mental health. A daily Goa government Gulf update broadcast is what Goans in the Gulf are asking for. And to look forward that all these people get what they want in a time frame manner, we would want to know what steps the government assures to take. So, Goenkarang Tinga daily updates जाय ओमाना बारेना हे सगळे आमगे एम्बसीज आय थिंग्स ऑन अपडेट हिंग घेवन ही गोंयसान एक अपडेट करपा जाय सो आय थिंक वी वूड वॉन्ट टू हॅव अ गोवा गव्हर्मेंट गल्फ अपडेट ब्रॉडकास्ट डेली बेसीस हेजेर कितें म्हाका एक एश्युरन्स सांगपा करपा जाय सेवन Noted, speakers. शोक उल्लेख आता मी सकयल दिल्ले नामनेच्या मानेस्तांचो व्यक्तींचो शोक उल्लेख सभागृहामुखार म्हणूया. सर्गेश्री अजित पवार महाराष्ट्राचे आदले उपमुख्यमंत्री, सर्गेश्री मार्क टली पद्मभूषण पुरस्कार प्राप्त आणि नामनेचे पत्रकार लेखक आणि नवी दिल्लीतल्या बीबीसीचे आदले ब्युरो मुखेली,
सर्गेश्री महेश लोटलीकर नामनेचे फुटबॉल खेळगडे, सर्गेश्री क्रूज पिंटो नामनेचे कोंकणी तियात्र लेखक आणि दिग्दर्शक, सर्गेश श्रीमती सरला महेश्वरी दूरदर्शनावयल्यो नामनेच्यो खबरां निवेदिका आणि टीव्ही पत्रकार, सर्गेश्री एच के द्वा नामनेचे पत्रकार, आदले राज्यसभा खासदार आणि प्रतिष्ठेचो पद्मभूषण पुरस्कार मानकरी. शोक उल्लेख सभागृह मानून घेवचे. स्पीकर सर, एक मातशे ऍड करचे आमी दिल्ले घायले ना एकूच जे दिस हाऊस कंट्रोल्स the sad demise of noted environmentalist Diana Tavares. Her contributions to protecting Goa and its environment have always encouraged everyone. Last 14 years, she was actively contributing to protect Goa. So, I am add. आता एल्टनान रेफरन्सूय केल्लें जॉन मेंडोन्सा सिनियर एज्युकेशनिस्ट फ्रॉम फातोर्डा हॅज बीन स्टॉन्च कोंकणी प्रोटेक्शनिस्ट एज्युकेशनिस्ट प्रिंसिपल has expired and funeral is tomorrow. And same, I also agree with honorable leader of the opposition with regard to Diana Tavares, who is a fearless environment activist and who tried to save Goa till the very end of her life. स्पीकर सर, दामोदर नाईक राष्ट्रीय स्वयं संघाचे कार्यकर्ते आणि जे पहिल्या 1991तल्या राम रथयात्रेतूय सहभागी जाल्ले तांचे देहांत जाला ते साखळींतल्यान आसा तांचे नाव ऍड करचे. शोक उल्लेख सभागृह एकमतान मानून घेतले. ह्या सवालीन पावयतले 1 मिनिट शांतताय पाळून उबे रावन तांच्या आत्म्याक शांती मेळो अशें मागुया. Thank you. अभिनंदनाचे प्रस्ताव. आता आम्ही अभिनंदनाचे ठराव सभागृहाकार म्हणूया. डॉक्टर आर्मिदा फेर्नांडीस मूळ गोयची नामनेची नियोनेटोलॉजिस्ट हांकां आशियांतली पहिली ह्युमन मिल्क बँक स्थापन केल्ले खातीर तशेंच भारतांत आवय शिशु आनी बाल संगोपन भलायके विशीं केल्ले उत्कृश्ट कामगिरी खातीर बॉम्बे आर्च डायोसिसाचे पाप साहेबाचे पदक प्राप्त जाल्ले खातीर प्रतिश्ठेचो पद्मश्री पुरस्कार 2026 फावो जाला. हे खातीर हे सभागृह तांचे अभिनंदन करता. तशेंच डॉक्टर लुझिटो डिसोजा मूळ गोंयचे नामनेचे ऑन्कोलॉजिस्ट हांकां प्रतिश्ठेचे पाप साहेबाचे पदक फावो जाल्ले खातीर हे सभागृह तांचे अभिनंदन करता. युवा स्वराज स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लब कुडचडे गोंय हांगा विंगड ग्लोबल आयकॉन पुरस्काराचे राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय मान तशेंच युनायटेड नेशन्स बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हातूंत सुवात फावो जाल्ले खातीर हे सभागृह तांचे अभिनंदन करता. लेफ्टनंट जनरल समर इवान डिकुना आनी लेफ्टनंट जनरल मायकल एंथनी जूड फेर्नांडीस हांकां 2026 वर्साचे प्रतिश्ठेचे परम विशिश्ट सेवा पदक फावो जाल्ले खातीर हे सभागृह तांचे अभिनंदन करता. कुमारी एरिका दे सिकेरा आनी कुमारी जिओवाना दे सिकेरा आंतरराष्ट्रीय मार्शल आर्ट्स खेळगडी आनी मार्शल आर्ट्स क्षेत्रांत राज्याचे आनी देशाचें नांव वयर काडले खातीर तशेंच खेलो इंडिया पुरस्कारा सयत साबार राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पुरस्कार आनी केन्यांत जाल्ल्या 12व्या मोंबासा ओपन सर्तींत पदकां फावो जाल्ले खातीर हे सभागृह तांचे अभिनंदन करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहान मानून घेवचे. एक म्हजे मतदारसंघातलो डेनवर क्रास्टोम आहा ताकडे इंडिये खातीर गोल्ड मेडल गेल्या आठवड्यान थायलंडाक किक बॉक्सिंगान जिखिल्लो आहा. हांवें लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक डिटेल्स दिल्या ताजें नांव तातूंत इन्क्लूड जावचें. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहान मानून घेवचे. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहान एकमतान मानून घेतले.
कागदपत्रां हाडची. ऑनरेबल मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. लक्षवेधी सूचना. विरोधी पक्ष पुढारी श्री युलिया लेमा, आमदार श्री एल्टन डिकोस्ता, श्री कार्लोस पेरेरा, श्री विजय सरदेसाई, श्री वेंजी विएगस, श्री वीरेश बोरकार, श्री क्रूज सिल्वा, श्री संकल्प आमोणकार यांनी मुख्यमंत्र्यांचे लक्ष वेधले. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people and the stakeholders such as village panchayats, industry associations, etc. on the introduction of the reverse vending machine and deposit refund scheme without any awareness, orientation and training in the working of the scheme and the equipment. It is learned that all the village panchayats in the states are directed to identify locations for the installations of the reverse vending machines. The village panchayats are clueless about the actual working and operation of the automated RVMs and the deposit refund scheme, as it is to reduce the non-biodegradable waste and encourage responsible disposal of mainly alcohol bottles, PET bottles, multi-layered wrappers and milk cartons. The fear is that the RVMs turning into a white elephant and gathering dust after installation without any proper awareness, orientation and training. Steps that they will take to ensure that the scheme of RVM and DRS will effectively operate at the ground level, including making such arrangement mandatory in malls, departmental stores, marts, mega liquor shops. Speaker sir, next week, answer. आमदार श्री उल्हास तुयेकर आणि मुख्यमंत्र्याचे आणि मायकल लोबो आणि मुख्यमंत्र्याचे लक्ष ओढचे. Attention of the House is drawn to the concern regarding the safety of guns working in the Gulf countries in view of the ongoing conflict and rising tension in the West Asian region. A large number of people from Goa are employed in countries such as United Arab Emirates, Qatar, Kuwait, and Saudi Arabia, and the prevailing war situation in the region has caused anxiety among their families in the state. The Honorable Chief Minister may therefore make a statement on the steps taken by the government to coordinate with the Ministry of External Affairs to ensure the safety of guns residing in these countries and the measures in place for assistance or evacuation if required. Speaker sir. माननीय मुख्यमंत्री. Speaker sir, हो विषय खूप सिरियस असा. हाजी सगळी इन्फॉर्मेशन हांवें कलेक्ट करपाक लायल्या. सोमार दीस ह्या विशयाचेर आन्सर करता. हमारा आंसर कोतलो. सोमार आन्सर करता. विधेयकाक अनुमती. माननीय राज्यपालान विधेयकाक दिली अनुमती सचिवान सभागृहाक कळोवची. Sir, I report the assent of the Honorable Governor to the bills shown in today's list of business. कामकाज सल्लागार समितीचा अहवाल सादर करप. माननीय मुख्यमंत्र्यान कामकाज सल्लागार समितीचा दुसरा अहवाल 2026 सादर करचो. Sir, I rise to present the second report 2026 of the Business Advisory Committee. आता तुम्ही प्रस्ताव मांडचो. Sir, I move that this House to agree with the second report 2026 of the Business Advisory Committee. आता हांव प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. मातशें हिंदी मेळना आमकां मेळना रिपोर्ट मातशें वाचती. बीएससी रिपोर्ट वाच. सगळें लावन बीन येयला मरे तो. कितें लावन येयला? तू धाडला आजो मेळना. चॅक वाचती तरी बिस्ते वाचना आसतना पास करप. तूच आसलो मरे मिटिंगेक. मिटिंगेत तिथं उलयताय ते तुम बरोय नाही थिंगा. उरपाटे कोताय. उपाटे आमी केन्ना करिना. उरपाटे केला. हय.
मेळ्ळो आतां हांव प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता जांकां हें मान्य आसा तांणी हय म्हणचें हय जांकां मान्य ना तेणी ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालां प्रस्ताव मंजूर जालो आतां हांव सप्लिमेंटरी मागीर सभागृह 2:30 पर्यंत सप्लिमेंटरी मागीर घेवया आतां सप्लिमेंटरी 2:30 घेवया 2:30 ते 3 आतां तुमी पास करताले चड बरें जालें जालें स्थगीत 2:30 पर्यंत